काळजात मंदिरात तुझ्या येता सोम्या निर्मळ बलिदान भेटता पातकांची सोम्या मिरता गोडा बोलात तुका लब्धता काळजात मंदिरात तुझ्या येता सोम्या निर्मळ बलिदान भेटता पातकांची सोम्या मिरता गोडा बोलात तुका लब्धता सुकून गेल्या शेड्या आम्ही सर्वांचा तुझ्या आधाराचे सोम्या पाते नसा भक्ती तुझे लागी सोम्या आम्ही या सर्वेश्वरा देवा तुझो आधार माता करत्या काळजात मंदिरात तुझ्या येता सोम्या निर्मळ बलिदान भेटता पातकांची सोम्या मिरता गोडा बोलात तुका लब्धता बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्रात्म्याचे नव्हे आमच्या समया जेजू ख्रिस्ताची ती कृपा देवा समोग आणि पवित्रात्म्या सवे आमचे एकवट सदांच तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो जेजू ते मोगाच्या भावानं आणि बहिण्यानं जायत्यापटी आम्ही म्हणटा बी केअरफुल म्हळ्यार अर्थ कितें जागृत राव सत्राय कर कित्याक म्हणटा आमी कित्याक अशें आमी सांगता घडी बिडी गेल्यार कितें जाता जायतीं अवघडां कशीं घडटात कित्याक घडटात चिंतिनातल्या बरी आमच्या हातान मात्र न्ही आमच्या उलोवण्या वरवीं आमच्या सत्राय करिनातल्या वरवीं जायतें वायट घडटा देखून आज देवाचे वता तुका आनी म्हाका परत सांगता हाज्या पयलीं हांवें तुमकां सांगलां व्हडलो सोर आमसोर देखून आमच्या आत्मीक जिवितांत ती आमी सत्राय घेवंक आसा आनी चतुर रावंक आसा सरपा बरी चतुर पारव्या बरी सादे बळे जावन जिवंक आसा ती जिणी जिवंक आमी सुकल्या आमकां देवा लागचें भोगसाने मागया आनी तशें जियेन आसतना साबार वय अवघडां जाल्ल्यान मात न्ही आमचो संबंद देवा कडेन आमचो संबंद एकामेका लागीं आमी होगडायला देखून देवा लागच्यान एकामेका लागचें भोगसाने मागया आनी म्हणया हांव पातकी सर्वसुदरा देवा आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव सरून सांगता मनाची तोंडान सरून वायटांतल्यान बरी सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध ह्या पासून सदां संवाद करी सगळ्या देवदूतांकडेन मागता आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हज्या आमच्या सरस्वता देवा लागीं विनंती करत प्रार्थना सर्पदुदा देवचे काकलूत करून सर आमची पातकां मुख सर आमकां ससनाच्या जिविताक पाव सोमिया काकलूत सोम्या काकलूत Krista kaklut Krista kaklut Somia kaklut Somia kaklut देवा महिमा देवा महिमा देवा बापा दाता महिमा ससनाच ससना हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन हालेलुया आमेन
महिमा सस्नाच सस्ना Alleluia, Amen. Alleluia, Amen. Alleluia, Amen. Alleluia, Amen. महिमा देवा, महिमा देवा, महिमा पवित्र महिमा देवा, महिमा देवा, महिमा पवित्र ताका महिमा सस्नाच सस्ना Alleluia, Amen. Alleluia, Amen. Alleluia, Amen. प्रार्थूया. सर्गीच्या बहुमोगळ बापा तुझ्या उतरां परमाने सत आणि नीत पाळूंक आनी त्या वरवीं कितें तुका मानवता तें जिवीत जिवंक तूं आमकां वाट दाखय. हे मागणी आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवी. ओजेया 14 अवसर 14 2-10. ओजेया चॅप्टर 14 2-10. पाताक रडाप आनी नवें जिवीत. इस्रायला सर्वेस्परा तुज्या देवाशी परतून ये, कित्याक तुज्या अपराधाक लागून तूं पडलोय. सांगूंक जाय ती उतरां घेया आनी सर्वेस्पराशी परतून येवन म्हणा, आमचो अपराध काडून उडय आनी बरें आसा ताचो स्विकार कर. बैलां मदल्या आमच्या वंट्याच्या उतरांनी केल्ली स्तुती आमी तुका भेटयता. आसिरियेच्यान आमची सोडवण करूंक जायना. घोड्याचेर आमी आनीक सवार करची ना. आमच्याच हातांनी केल्ल्या वस्तूक आमचो देव म्हूण सांगची नांव तुजे तें अनाथ्यांक दया लाभता. हांव तांचे अविश्वासपण पयस करून तांकां बरीं करतलो. सगळ्या म्हज्या काळजान हांव तांचो मोग करतलो, कित्याक म्हजो राग तांच्या वयलो पयस गेला. हांव इस्रायलाचेर दवा परी पडटलो, सळका भाशेन तो फुलतलो आनी लेबनोनाच्या देवदार रुखा परी तो पाळां घेतलो. नवे पांटे ताका फुटतले, ताका जैतून रुखाची सोबाय आसतली आनी लेबनोनाचो परमळ आसतलो. म्हजे सवळेक ती परतून वस्ती करतली. ती परतून गंवाचें पीठ काडटली. एके दाखवली परी ती फुलतली. लेबनोनाच्या दाकासोरा परी ती प्रसिद्ध जातली. एफ्रायमाक मुर्ती कडेन आनी कसलो संबंद आसा? हांव वय, हांवूच ताचे मागणें आयकतां आनी ताका राखतां. हांव एका 5व्या सारू रुखा सारको म्हजे वरवीं तूं सुपळ जातलोय. जो कोण शाणो आसा तो ही उतरां समजून घेवं. जो कोण जाणार आसा तो तांचो अर्थ शिकोवं. कित्याक सर्वेस्पराचो वांटो नीट. प्रामाणीक मनशां तांचेर चलतात, पूण पातकी मनशां तांचेर आदलोन पडतात. देवाचें उतर हें. देवाचे उडकार. जय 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 धन्या देवा. जय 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 क्रिस्ता राया. जय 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 पवित्रज्ञा. सोम्या तो सर्गी बापा सो आयलोय दाखो तो मोठा सो. सोम्या तो जीवित सो सर्वांग स्पिरितान मोरसो. जय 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 धन्या देवा. जय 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 जय
क्रिस्ताया जय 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 पवित्रज्ञा सर्वे स्पो तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो समाथवा परमणे जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता महिमा तुका सोम्या माथेवाचो शुभ वर्तमान आवस्वर्धा आणि वर्ड 16 ते 23 पर्यंत मॅथ्यूज गॉस्पल चॅप्टर 10 वर्सेस 16 to 23 येवच्यो आसात त्यो दोन्यो पळया हांव तुमकां वखदां मदें बोकरे कशे धाडटां देखून सर्पा बरी चतूर आनी पारव्यां बरी सादेबळे जाया मनशा लागीं सत्र हेंसला कित्याक ते तुमकां नित्यसभा अधीन करतले आनी आपल्या सिनागोगांनी तुमकां जर्मान मारतले म्हजे पासो तुमकां राया आनी अधिपती मुखार झट्टेक रावयतले पूण तांकां आनी हेर जातीच्यांकी तुमी साक्षी जातल्यात तुमची झट्टी जावच्या वेळार कशें आनी कितें उलोवचें म्हणून चिंता करिनाकात कितें उलोवचें म्हणून ते घडये तुमकां कळीत जातलें कितें उलयतले ते तुमी न्हय बघा तुमच्या बापाचो प्रेरक आत्मोस तुमचे उदेशी उलयतलो भाव भावाक आनी बापोय आपल्या भुरग्यांक जिवीश मारच्याक धर्म दितलो आनी तांचो जीव काडयतले आनी तुमी म्हज्या फाटलावदार म्हणल्या खातीर समेस्त तुमचो द्वेश करतले पूण शेवटपर्यंत तीर रावता तो बचाव जातलो एका शहरांत तुमकां दग दितना आनी एक शहराक पळून वचा खरें हांव तुमकां सांगता मनशापत येवच्या आदीं इस्रायलाची शहरां तुमी भोंवून काबार करचे नात देवाचें उतर हें वाखडी तुका क्रिस्ता सर्पा बरी चातुर आनी पारव्यां बरी सादेबळे तुमी जाया कालच एका भावान म्हाका एक पिक्चर मेसेज धाडल्या एक वाघ चितलाच्या फाटल्यान चितलाक धरूंक धांवता चितळ मुखल्यान धांवता आनी फाटल्यान वाघ संवार करूंक ताका धांवणोवन व्हरता आनी दोगांय चितळे मागणें करता वाघी मागणें करता सकयल बरयलां वाघ मागणें करता गिव अस अवर डेली ब्रेड म्हणून आनी चितळ मागणें करता डिलिव्हर अस फ्रॉम ऑल इवल म्हणून वाघ कितें मागणें करता आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी म्हणून आनी चितळ कितें मागता वायटांतले म्हाका निवार म्हणून कितें समजलें तुमकां वाघ आसा चितळी आसा कितें समजलें कांय समजूंक ना कोण कोणाचेर संवार करता कोण कोणाचेर संवार करता वाघाचो स्वभाव कितें चितलाचो स्वभाव कितें ते तुमकां वाघ जावंक जाय की ह्या चितळ जावंक जाय ल्हानसो धाकलो पूण ताच्या पयलें आमी ह्या संवसारांत कित्याक पडल्या कित्याक पडटा कित्याक चलवता कित्याक निराश जाता मात ह्या संवसारांत जीवन आसतना आमी कित्याक कंती बेजारांत आसा हाका कारण कितें आयच्या पयल्या वचपांत आयका होसेयाच्या पुस्तकांत आवसवर 14 आनी 2 कितें म्हणटा आयका होसेया चॅप्टर 14 and verse 2 पाताक रडप पाताक रडा आणि नवे जिवीत आनी नवें जिवीत जोडा इस्रायला सर्वेस्पुरा तुझ्या देवाशी परतून ये देवाशी परतून ये कित्याक तुझ्या अपराधाक लागून तूं पडलोय आमी पडल्या कित्याक देवातून पयस गेल्ल्या देखून आमी पडल्या
आमी दुस्मानच्या घासान या हातान कित्याक पडल्या देवातान पयस गेल्ल्यावर. आमी कश्टान कित्याक पडल्या देवातान पयस गेल्ल्यावर. आमी पिडेन कित्याक पडल्या देवातान पयस गेल्ल्यावर. आमी खंयती बेजारान कित्याक पडल्या देवातान पयस गेल्ल्यावर. हे वागता म्हणटा आमी वाग केदाळा संवार करता. चितळ गुंप जावन आसतना गे तांचो एक पंगड जावन आसतना गे वरे विंगड जागड एकच जावन आसतना कितें समजलें तुमकां. आमची कुशी करून वरविंगड आमी आसतना कशें पळय एक वागाट एक सिंह ह्या चितलाचेर संवार करता त्या भशेन भाव भयणीन. पूण तूं सोम्याच्या एकवटांत आसाय. सोम्याच्या एकवटांत आसलेल्या सोय तूं आसाय. खंयचोच वाग या वागाटी या सिंह संवार करूंक धैर्य घेना. कित्याक आमी पडल्या परत्यान वाचती लायन. इस्रायला सर्वेस्पुरा तुझ्या देवाशी परतून ये. कित्याक तूं पयस गेलाय. देवा सरशी परतून फाटी ये. कित्याक तुझ्या अपराधाक लागून तूं पडलोय. अपराधाक लागून तूं पडलाय. अपराध म्हणटा कितें जाता वेगळा सर. तुवें आनी हांवें अपराध केला पाताक आदारला म्हणल्यार स्वार्थ कितें कोणाक कोणा मदें. आयझाया 59:1-2 ऐका. इसायाच्या बुकांत अवसर 50 आणि 9 वळी 1 आणि 2 सांगता. जेन्ना तूं अपराध करताय ह्या पाताक आदारताय वेगळा सर जाता म्हणटा थंयसर ऐका. पळया सर्वेस्पुराचो हात तारण करूंक सकना तुका तारण करूंक सकना. तुका सोडवून दिवंक सकना. तुका सुटका दिवंक सकना म्हणजे तितलो मोठवो न्ही. देवाचो हात मोठवो न्ही. तो आसा आकाश म्हणजे सिंहासन धर म्हजी पांयांची मणे म्हणटा वय मो. तरी आकाशात तो बसला तर ताचे बुज खंय आसा आकाशार आसा. धर म्हज्या पांयांची मणे म्हणटा तर ताचे पांय खंय आसात धरणीर आसात. आकाशात ताचे हात कितले लांब आसायचे तरी. काल्पनीक चिंता. आकाश म्हळ्यार सिंहासनाचो तो बसला तर सिंहासना बसता म्हणटाना बुज खंय आसा वयर आसा वय मो. आनी कितें आसा भुमी तुजे पांय आसन तर पांय खंय आसात. आनी आकाश आनी हाका कितलो फरक आसा म्हणून देवाचें उतर सांगता. आयझाया चॅप्टर 55:8 ऐका. म्हजी चिंतना तुमची चिंतना न्ही. म्हजो वाटो तुमचो वाटो न्ही म्हणटा सर्वेस्पर. जितले मोळब आतां ऐका जितले मोळाब पृथ्वेतान वयर आसा तितल्यो म्हजो वाटो तुमच्या वाटां वाटांत वयर आसात. ह्या वाटांत पयस आसात. आनी म्हजी चिंतना तुमच्या चिंतना वयर. देखून हांगा म्हणटा देवाचो हात मोठवो न्ही. आयझाया 59:1 ताजो हात मोठवो न्ही पूण कित्याक आमकां ताजो आदार आशिर्वाद लाभना. ऐका पळया सर्वेस्पराचो हात तारण करूंक सकना म्हणून तितलो मोठवो न्ही. ताचे कान आयकूंक सकना. तूं मागताय उलो मारताय बोव मारताय तुजे ताजे कान तुजे मागणी आयकूंक जायना म्हणजे तितले भेरे न्ही. बगर तुमच्या अपराधा वरवीं ऐका न्ही अपराधा वरवीं आमच्या अपराधा वरवीं कितें जालें तुमचे मदें आनी तुमच्या देवा मदें वेगळा सर जाला. अपराधा वरवीं वेगळा सर. पातका वरवीं वेगळा सर. आमकां ऐका आमच्या पातकांनी ताचे तोंड लिपयला आनी हे वरवीं तो तुमकां आयकूंक सकना. आमच्या पातकां वरवीं ताणें ताजें तोंड आमी लिपयलां. ह्या वरवीं तो आमकां आयकना जाला. ह्या ताजे हात आमचे सशी येवंक सकना जाल्यात. देखून आमच्या अपराधा वरवीं आमी पडल्या. देखून म्हणजे एकांतर आसा न्ही पडला हांव पातकाच्या कोंडान न्हिदला हांव अनितीच्या अंकारान कोसता हांव वायटाच्या पातळान कोसता हांव वायटाच्या पातळान बुडला हांव काळोखाच्या सागरान बुडला हांव काळोखाच्या सागरान. उठय म्हाका सोमिया हात मोजदन उठय म्हाका सोमिया
हात मोजदन उठय पातकाच्या कणकांतलो म्हाका सदां काळ उठय पाटय जेजो म्हाका आदार तुजो पाटय पाटय जेजो म्हाका आदार तुजो पाटय दैविक उजवाड मुजेर घडयेन घडी फांकय दैविक उजवाड मुजेर घडयेन घडी देखून वसया कितें म्हणटा वसवा 4 आनी ओळ 2 सांगूंक जाय ती उतरां घेया. पयलें परतून वाचती ओळ 2 इस्रायला सर्वेस्पुरा तुज्या देवाशी देवाशी पाटये म्हणटा. आयजाया तेंच सांगता आवस्वर ऐका 50 आनी 5 ओळ 6 आनी 7 कितें म्हणटा ऐका. आयजाया 55 वर्स 6 and 7 सर्वेस्पोर मेळटा तेदना ताका सोदा सरस्वा मेळटा तेदना ताका सोदा तो लागीं आसा तेदना तो लागीं आसा तेदना ताका उलो मारा खोटो मनीस आपली वाट सांडू खोटो मनीस आपली वाट सांडू आणि नष्टो मनीस आपली चिंतना सोडू सर्वेस्परान ताची दया करचे खातीर सोरेस्परान तुजी म्हजी आमची दया करचे खातीर तो सर्वेस्पराशी पाटी सर्वेस्पराशी पाटी येऊ आमच्या देवाशी तो येऊ कित्याक आमच्या देवाशी तो पाटी येऊ कित्याक ताचे कडे आसा भरपूर बोक्साणे आयलय पाटी आयलोय तर ताजे कडे आसा बोक्साणे ताजे कडे आसा काकलो ताजे चडे आसा मोग आयलाय येवंक कुशी व्हरताय तर देखून ह्या एका जाग्यार पळया न्ही आमकां कशी वाट उक्ती जाल्या ताजे सशें आयिल्ल्या वरवीं ताजे कडेन आसा भरपूर बोक्साणे आनी काकलो दया माया देखून आमी जायते फावटी येवंक गळाय केल्या. आतां जावं परत तुमकां आतां पाटीन तुमी चिंतून पळया ताजे सशी येवच्या पयलें आमी कसल्या परिस्थितींत आसल्या कंतीन पडून ना रिणांत पडून ना बेजारांत पडून ना पिड्यान पडून ना सांगा सर वायटांत पडून ना पातकांत पडून ना दुस्मानच्या हातांत पडून ना काळोखांत आमी पडून ना खंयसर आमी पडोवंक ना पूण ताज्या सशी आयिल्ल्या उपरांत आतां पळया पयलीं आमी पडलेल्या बरी दांटोन पडचें न्ही पयलीं आमी पातकांत ह्या अपराधांत ह्या काळोखांत ह्या वायटांत पडलेल्या बरी आतां पडोवंक आमकां अवकाश जाय कित्याक तो लागीं आसा तेदना ताका सोदा म्हणून तें आयकल्लें उतार आमी सोदून ताका आयल्या वय सोदून तुका आयलो सोमिया तुजे घरी पावलो काळोखांत हांव तकल्लो सोमिया उजवाड तुजो ताजे सशी आयिल्ल्या उपरांत उजवाड काळो कसाय खरेंच तो ताजे सशी आयलाय तर ताजे सवय रावलाय तर काळोख म्हणला आसाय कित्याक ना देव म्हळ्यार उजवाड ताजे थंय जोहांचें पयलें पत्र वचवर 1:5 सांगता 1 John chapter 1 verse 5 सोम्या सरशीन तूं आसाय सोम्या सोवें तूं आसाय तर तूं उजवाडांत आसाय ऐका आमी ताचे तोंड आयकल्लो आनी तुमकां प्रगट करता तो संदेश हो देव म्हणल्यार उजवाड ताचे थंय काळोख ना आनी त्याच वचवरान 7वी ओळ कितें म्हणटा देव उजवाडांत आसल्या बरी ऐका देव उजवाडांत आसल्या बरी आमी उजवाडांत आमी ताचे सवय आसा जाल्यार आमी उजवाडांत आसा खंयचो काळोख आमकां दोसूंक शकता देव उजवाड म्हळ्यार देवा सवय आमी आसा जेजू उजवाड वय मू John 8:12 जेजू उजवाड पवित्र आत्मा उजवाड वय मू वय की न्ही पवित्र आत्मा तें कितें आसा तुका जे मौन उजवाडांची जाणून आसा वय मू आमी आयकलां न्ही कोरिंथकारां पयल्या पत्रांत आवस्वर 4 आनी 4 कितें म्हणटा सुवार्थेंतलो उजवाड ऐका सुवार्थेंत आसलो तो उजवाड तुमी पळयणे म्हणून ह्या संवसाराच्या अधिपतीन तुमची मनां कुल्डींग केल्या म्हणटा न्ही 2 Corinthians chapter 4 verse 4 सुवार्थेचो उजवाड सुवार्थेंत आसा उजवाड पूण ही स्वार्थ हाडटा कोण पवित्र आत्मा देखून जितले सुवार्थ तुमी आयकतात जितले सुवार्थ तुमी वाचतात तितले सुवार्थ तुमी ध्यान करतात तितलो उजवाड आमी जोडटा वडली भावान सांगलें न्ही जानवाय खंय आसा उतरांत आसा वय मू जानवाय खंय आसा कीर्तन 119 ओळ 99 and 100 कितें म्हणटा कीर्तन 119 ओळ 99 and 100 सगळ्या म्हज्या शिक्षकां प्रास पळया न्ही म्हाका जायत्यांनी शिकयलां हांवें सांगलें न्ही आतां फाटीं पळयतना म्हाका शिकयल्ले शिक्षक प्रोफेसर आसात कितले 25-30 जाण पूण त्या दाळ हांवें शिकयल्लें सेमिनारीन 16 वर्सां शिकयल्लें ह्या इस्कालांत एलिमेंट्रीन 7 वर्सां आनी हातूं कितें म्हणटात
हायस्कुलान 3 वर्सां, PUC 2 वर्सां, कॉलेजीन 3 वर्सां, प्लस सेमिनारींतली 7 वर्सां. पळय न्ही ह्या स शिक्षकां प्रास देवाचें उतर कितें म्हणटा? सगळ्या म्हज्या शिक्षकां प्रास सगळे म्हणजे शिक्षकां प्रास हांव बुद्धवंत जालो. हा आतां हांव सांगूंक शकता. आतां हांव खंडीत सांगूंक शकता. म्हाका शिकयल्ल्या शिक्षकां प्रास, म्हाका फिलॉसॉफी शिकयल्ल्या शिक्षकां प्रास, म्हाका थियोलॉजी शिकयल्ल्या शिक्षकां प्रास, म्हाका नाच शिकयल्ल्या शिक्षकां प्रास, म्हाका संगीत शिकयल्ल्या शिक्षकां प्रास. आतां हांव खंडीत सांगूंक शकता ह्या स शिक्षकां प्रास हांव बुद्धवंत जालो. हांव कित्याक बुजवून जालां सांगता आयका. कित्याक हांव तुजे शिकवणेचो तुज्या शिकवणेचो नियाळ करता. नियाळ करता मात्र न्ही मुखली वळ. जाणट्यांक आसा ते जाणट्यांक आसा त्या जानवाय प्रास चड जाणवाय आनी की चड जानवाय म्हाका आसा. म्हाका आसा. कित्याक? तुज्यो आजना हांव पाळटा. ह्या खातीर आपशंत जानवाय येना. देवाचें उतर तुमी कितलेंय आयका ती तुमची जानवाय जायना. केदार जाता ते आज्ञा पाळिल्ल्या वेळार, ते उतार पाळिल्ल्या वेळार ते उतरांत आशिल्ली ती जानवाय वळटा, तुज्या मनांत भरता आनी ती जानवाय तुज्या मतींत उरता. जानवायेन तुज्या भर मनाक म्हज्या करपेन भर म्हाका दिवंक तुका सेवा. जानवाय भर मनाक म्हज्या करपेन भर म्हाका. हांव तुमकां सांगता बेजार करनाकात. म्हाकाची जानवाय खंयच्याय बुकांत बरोवन ना. खंयच्याय विशयान म्हाका आसली जानवाय आपळे जावं दी उतार दिवची जानवाय, या कंतारा बरोवची जानवाय, गायन करची जानवाय, या ताका ताळे घालची जानवाय, या कितें हें पळय सोबोवची जानवाय, या कितेंय म्हळ्यार एक हाजें बिल्डिंगाचें कितें म्हणटा प्लॅन करची जानवाय जावं दी, या आनी खंयची रांदची जानवाय जावं दी, या गार्डनाची जानवाय, खंयचे मन जातीची खंयची जानवाय ती जावं दी. खंयच्याच म्हज्या बुकांत ती ना. तुमी चिंता पुरो कित्याक म्हणून. देवाच्या उतराद्वारे ती खंय येवन रावल्या. दावीद तें सांगता जाणट्यांक आसच्या त्या जानवाय प्रास चड जानवाय. 100 वास पत्त्यान जाणट्यांक आसा ते जाणवाय जाणट्यांक आसा त्या स जानवाय प्रास चड चड जानवाय म्हाका आसा. म्हाका आसा. कित्याक? कित्याक कित्याक? तुज्यो आजना हांव पाळटा. तुज्यो आज्ञा हांव पाळटा. देखून आज भाव भयणीनो त्यो आज्ञा आमी पाळी नासल्या वरवीं, देवाचें उतर आयकोनी आमी तिरस्कार केल्ल्या वरवीं आज आमी पडल्या. देखून जाकोबाच्या पत्रान सांगला न्ही ह्या वस्तूर 1:19 आयकोंक सावकासाया, सॉरी उलोवंक सावकासाया, आयकोंक सुस्तीत. ऐका म्हज्या अति मोगाच्या भावा म्हज्या अति भयणीनो, मोगाच्या भावा भयण्यानो इतले तुमी बरेकन जाणा जाया. जाणा जाया. हर एक मनशान जाय आयकोंक सुटसुडीत. आयकोंक सुटसुडीत. देखून म्हणलं भावा भयणींनो ल्हाना व्हडांनो मेळोंक येया. भावा भयणींनो ल्हाना व्हडांनो मेळोंक येया. हांसोन येयात नाचोन येयात आयकोंक येया. हांसोन येयात नाचोन येयात आयकोंक येयात. आतां न्ही जाय की तुमी हांगा कित्याक आयल्यात. धांवन धांवन तुमी आयल्या सकाळीं. आतां जायतीं जाणां आमचे भाव भयणी 8 वरांक पयलींच पावतात आनी इल्लो वेळ जाल्यार एक 5-10 मिनटां उपरांत अरेकले येवन पावतात. ताजे उपरांत येवन पावची थोडी मात्र आसता. पयसली तांकां बास सुकता गी या पावस येता गी पावसांत खंय रावचें पडटा. पण आज इतल्या जाणां पैकी जावं पळय 5-10 जाणां मात्र तितके अशे हांगासर येवन पावोंक तितके वेळ जाला. पण आयल्यात कित्याक? हाज्या पयलें भावांनी तुमकां सांगलां गायन करच्या प्रास चड, संगिता प्रास चड, मागणें करच्या प्रास चड आमकां कितें गरज आसा? देवाचें उतर आयकोवची गरज आसा. आतां हांगा मात आयकोवची न्ही. ह्यो 3 शिकोवन आयकल्यो पुरो न्ही. परतन परतन आयकोवची गरज आसा. जितले तुमी आयकतात जितले फावटी तुमी आयकतात कशें सांगलां न्ही की जेजूच्या बलिदाना विशयान जितले फावटी तुमी हें करतात म्हणजे उगडास आसा तुमी करतात. हय मो तशेंच ह्यो शिकोवन जितले फावटी तुमी आयकतात तितली जानवाय तुमी आपणायतात. सलीस जाता. आतां पळया न्ही की आतां ड्रायव्हिंग करिनात आसले खंय अप्रूव ड्रायव्हिंग करतना तांचें ड्रायव्हिंग कशें आसता. सुरूतावन ड्रायव्हिंग शिकयल्या गडीतावन ड्रायव्हिंग करिनात आसात तांचें ड्रायव्हिंग कशें आसता. चालूच तू कांय ना भिरांत ना. केदाळ घालची केदाळ हें करची केदाळ ब्रेक दामची केदाळ क्लच दामची म्हणजे भिरांत आसा. कित्याक?
प्रॅक्टीस मेक्स यू परफेक्ट म्हणटा आमी इंग्लिशान. प्रॅक्टीस मेक्स यू परफेक्ट. आमची पळय मलगणी बूक पळोवन रांदतली वय मू नांगे आतांच्या तुमच्या थोड्यां बरी नांगे आतां तुमी रेसिपी पळोवन रांदतात न्ही. आमची मालगडी बूक पळोवन रांदतली गे कित्याक मसालो सांबाळून नातलो तांच्या मनांत आसतलो. खंय आसतलो सांबाळून न्ही. कित्याक म्हळ्यार ती जानवाय तांणी आपणायल्या कण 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 कितें जालां भरल्या ती जानवाय. गरजेचें कितें आसा तें मात तांणी दवरून घेतलां. नाका जाल्लें तांणी दवरून घेवंक ना. देखून हांगा देवाचें उतर आयकताना आमी जर तर गरजेचें मात्र आमी दवरता त्या जाल्यार पळय आमकां वाट उक्ती जाता भाव भयणीनो जिविताची वाट उक्ती जाता. देखून तो पयल्या हातूं किर्तनांत पयलीं आमकां सांगलां कितें दाविदान कितें सांगलां आयका किर्तन एक वळी एक जो मनीस तो मनीस तूं आनी हांव आमींत कोणी आनी खंयच्या बायल्याक धरनाकात. हांव तो मनीस कोट्यांचे बुद्धी प्रमाणे हांव जर तर कोट्यांच्या बुद्धी प्रमाणे चलना पातक्यांची वाट धरिना हांव जर तर पातक्यांची वाट धरिना आणि अधर्म्य संगता आणि हांव अधर्म्या संगता बसना तर बगर बगर सर्वेस्पराच्या धर्मशास्त्रान हांव सरस्वतीच्या धर्मशास्त्रांत संतोषता जाल्यार आणि दीस रात ताचे धर्मशास्त्र नियाळता हांव नियाळता जाल्यार तो भागी हांव भागी. आतां जो मनीस म्हणटा ताणें बरयलां म्हणटा कोणाक गी बरयलां सांगनाका तुका म्हाका आमकां बरयलां. देखून वडोळ आमकां तुमकां हांवें दाखलो दिलो वाग नश्ट वय मू नश्ट जावन कितें आसायचें तुवें लागीं गेल्यार तुका घास घालता. नश्ट्यांत हांव अधर्म्यांत हांव फातक्यांत हांव वय मू. देखून आमी जितलें तांचे तावन पयस रावून सर्वस्परा देवाक आमी लागीं सरता. देव आमकां लागीं सरता आनी देव आमकां लागीं सरतना जेम्स चॅप्टर 4:7 कितें म्हणटा देवाक तुमी लागीं सरा तो तुमकां लागीं सरतलो म्हणटा. आयका जेम्स चॅप्टर 4:7 देवाक तुम्ही खाल जाय देवाक तुमी पयलें खाल जाया देवसराक आड रावा आणि तो तुमचे तन पळतलो. देवाक तुम्ही लागीं सरा देवाक तुमी पयलें लागीं सरा आणि तो तुमकां लागीं आनी सरतलो तो तुमकां लागीं सरतलो. आनी तो तुमकां लागीं सरला जाल्यार तुमी ताका लागीं सरल्या जाल्यार सगळें राजत सगळींचें राजत तुमचें सगळें. कांय व्हडली कांय शिकोवंक कांय ना भाव भयणी ना. तुवें आनी हांवें वडोल भावान सांगलें कालत्यापणा विशयान सांगलें न्ही गे. आमी जितलीं खालती जाता आनी देवा सशी येता देव तुजे सशी येता आनी तो तुजे सवय आसतना हांवें सांगलां हाज्या पयलें तूं ताज्या मुखार दिंबेर आसा तो तुज्या मुखार उबो आसा. तुज्या मुखार उबो आसल्यार देवा मुखार कोणूच दुस्मान रावंक शकचो ना येवंक शकचो ना. पयस जावन तुमकां दोगांयक पळोवंक शकचो ना. देखून आतां फाटीं असो असे कितें म्हणटा इस्रायला सर्वेस्परा तुज्या देवाशी परतून ये. परतून इस्रायला म्हळ्यार विंचून काडलेली परसा कोणाक आपणे न्ही आपल्या परजेक आपण. आनी तुज्या म्हज्या आमच्या मतींत आसा जावन तूं कोण आमी विंचून काडलेली म्हणल्यार तुमच्या म्हज्या आमच्या मतींत आसायचे भाव भयणी. आमी गुंपीन आले गोविंदा न्ही. सगळो लोक संवसार आसलो लोक तांचे मदें हांव एकलो न्ही तशें जावं नजो. सगळो लोक क्रिस्तांव तांचे मदें हांव एकलो बसत्यांव जावंक नजो. कितें जायचें हांवें तुवें क्रिस्तासो जायचे. ताणें म्हाका विंचून म्हाका काडलाय कोरपेन म्हाका बोरलाय काळजान म्हज्या रावलाय बेडार तुजें केलाय. विंचून म्हाका काडलाय कोरपेन म्हाका बोरलाय काळजान म्हज्या रावलाय बेडार तुजें. देखून तूं फाटीं येताना कितें जाता मुखार वास कित्याक तुज्या अपराधाक लागून तूं पडलोय. सांगूंक जाय ती उतरां घेया आनी सर्वेस्पराशी परतून येवन म्हणा आमचो अपराध काडून उडय. आयल्यार पावना वळखाचे येवंक सक्कड येतात. बेजार करिनाकात. विनवणेच्या मागण्यांत सुरूचे एक वर हांव बसता अर्दो घंटो आमी अर्गां दिता ताजे उपरांत अर्दो घंटो कितें आसता काकलूत मागूंक आसा वय मू. अर्गां दिवंक सक्कड उरतात काकलूत मागूंक सक्कड उरनात. आनी थोड्यांक पळयलां
अर्घा दिवंक सकाळांक जाय मग सकाळा मुखार आमचे अपराध वळखूंक जाय तांकां भेंगी बिरांगी लसगी हांव मद्यात गी हांव नेना हांगा देवाचे उतर सांगता पाटी आयल्यार पावना आमचो अपराध काडून उडय ताणे तुजे म्हणजे आमचे अपराध काडून उडयचे जाल्यार आमचे अपराध आमी पथकां आमी वळखा जाय आमी म्हणटा न्ही तें कंतार देवादायाळ काकुळतीच बोगोस बापा मोनो आडवर नाक भुरग्यांक तुज्या सोड ये जेजू हांव काकळूत मागता दितलोय म्हूण पात येता सर म्हजी पात हांव कांटाळटा आयच्यान ती आयल्यार पावाना पातकां कांटाळोवन येजे मात तें कांटाळल्यार पावाना त्या घडयेंत हांव सांडीच जाय आनी त्या कितें राखोन आसा तुजे बोयल ताका नाका तुज्यो खाणिको ताका नाका बैला बदला आमच्या वोंटाच्या उतरांनी केल्ली स्तुती मात्र ताका जाय तुजी म्हजी आमची पातकां बोगसाल्या उपरांत खंयचेच खाणीक पयलें पोरण्या तेस्तामेंतांत वयमू पातकां बली आसली की ना अन्ना बली आसली की ना शांती बली आसली की ना आनी कली बली आसली होम बली आसली की ना ह्यो खंयच्यो बालयो नाकात कित्याक ह्यो बाली सगळ्यो ताच्यो पुराय बाली जेजून कुर्सार आपणाकच भेटोवन सो रद्द केल्यात आतां ताका केवल जाय स्तुती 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 आराधना लुया हालेलुया आराधना स्तुती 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 आराधना हालेलुया हालेलुया आराधना तितलेंच जाय ताका देखा आतां मुकली कोवळी येता तुमकां हाडू हालेलुया दाखोवन यस्स खातीर तयार केल्यात हांवें भरती 1 वर निरंतर तुम्ही केवळ स्तुती करियेत स्तुती करनंतर रावयेत आनी ताका जाय इतलेंच बांबय न्हू आयजाया 43:21 कितें म्हणटा आयजाया 43:21 इजाच्या बुकान वचत 40 आनी 3:21 जी पर्जा हांवें म्हजे पासत रसल्या रसल्या आनी विसल्या आतां आमकां रसला मात्र न्ही आमकां विसलांगी ना हे मतीन तरीचे म्हाका ताणें एका कालांतल्यान रसल्लें वय हांव संवसारांत आसलों वय पूण आतां ताका वळखून ताचें सरशें आयल्या उपरांत ताणें कितें केलां विंसलां म्हाका रसला म्हाका विंसला म्हाका रसला म्हाका विंसला म्हाका पोसला म्हाका राखला म्हाका पोसला म्हाका राखला जेजू पूत देवाचो जेजू क्रिस्त सर्गेचो जेजू पूत देवाचो जेजू क्रिस्त सर्गेचो सोमी आमा पातक्याचो धनी आमा सर्वाचो सोमी आमा पातक्याचो धनी आमा देखो भाव भयणीनो तुमकांच तुमी संवसारी लोकांक सरी करिनाकात हें गरजेचें एका काळार आमी तांचे सवय आसल्या कालें सज्जिगे बाजील जावन सज्जिगे बाजील म्हणून समजता म्हणून काडले बाजील म्हणून समजता म्हणून पूण आतां आमकां कितें केलां विंसून विंगड केला देखून जी पर्जा कितें हांवें रचल्या ती म्हजी स्तुती परगडतली देखून ह्या जाग्यार पळय न्ही कितली तुका म्हाका आमकां स्तुती करूंक जाता काही ना तुमी भायर येतना या पयन करतना काम करतना स्तुती करनच रावा कितली म्हळ्यार कंतार घडल्यान की नाही आनी तुमकां जायत्यांक ती भायर जाल्यांत ती करनच रावा कित्याक जा देवाक तेंच जाय आतां पाटयोन मुखार वास बैल नाका ताका आनी कितें नाका बैला बदला आमच्या वोंटाच्या उतरांनी केल्ली स्तुती तुज्या वोंटांनी केल्ली स्तुती न्ही तुज्या खातीर कोणें दुसऱ्यांनी करची देखून हांगा तोंड उक्तें करची गरज आसा भाव भयणी हर एकल्यानी स्तुती करतना तोंड उक्ती करची तुमकां ताळो नातल्यार व्हडली आमचो भाव विक्रम ताका ताळो ना वय मू ताणें हांगा तुमकां स्टार्टींग दिलें गी ना गाडी स्टार्ट करून दिता गी ना मग तुम्ही चलोवंक जाता की ना आनी आमी सक्कट सांगाता म्हणटा तुमचे ताळे कोणाक आयकनात भियेनाकात ताळाक ताळा ताळाक ताळा मेळाक मेळा म्हणटात पळय मेळटात
आनी कितें करूंक आसा? आमच्या वोंटाच्या उतरांनी केली स्तुती आमी तुका भेटयता. देखून ह्या फुडां वगेत रावा नाकात. तुमी आमचो भाव लाल्ला आसा थंय वय मू, ताका कोंकणी उलोवंक येना, ताका कोंकणी खंतर येनात वय मू, पूण हर एक खंतराक तो ताळो मेळयता. हर एक हाका उतरां सडिनात म्हळ्यार सुडाळनात सॉरी जाल्यार खंयचें खंतार तूं म्हणून तो ताळो मेळयता. इंग्लिशान म्हणून, कन्नडान म्हणून, तुळव्यांत म्हणून, मल्याळमांत म्हणून, तमिळांत म्हळ्यार तुज्या ताळ्या सांगता तूं ताळो मेळयता. कोणाक कळटा? आमकां कळटा. ओ आका भास येना म्हणून येता आमी वय मू, पूण कोणाक कळटा? अर्थ वो. देखून तुमकां कंतार येता येना, शब्द उडासात येनात, उरलीं गायतना आमी गायत जाय. आनी ताका कितें आतां मुखार ऐका. असिरियाच्यान आमची सोडवण करूंक नाका. जायना. देव मेळ्ळो तर कोणूच नाका तुका. देव तुका मेळ्ळो, जेजू तुका मेळ्ळो, पवित्र आत्म्यासोबत तुजो संबंध तुवें जोडलोय. असिरियाय नाका, आनी जाल्यार रशियाय नाका, अमेरिकाय नाका, आनी कोणीय तुजी सोडवण करची नाका. ओ करता, तो करता, ओ म्हाका आदार दिता, तो म्हाका आदार दिता, नाका. कित्याक असिरियाच्यान म्हजी सोडवण करूंक जायना. घोड्यांचेर आमी आनीक सवार करची ना. कित्याक येतो पण घोड्यार बसून आमी पडुल्ल्या आमच्या अहंकारा वरवीं वय मू. तो लुसिफर म्हणलो आज कित्याक पडुल्लो? हांव देव म्हणून दाखयलोय हांक, देवाचो जागो सोदून जालोय तूं बेग, तुजी जाणवाय जाली तुका मारेका, मोतींतल्या गर्वान घालान तुका बदरनी, चिंतलें तुवें सरकार हांव सोडतलो, देवाच्या गादीचेर हांव बसतलो, आंजा सोवें बसून राज मोजें सलोन, मोडा वयर देवा बरें सोंपतो, गर्वे हंकारी चिंताप तें तुजें, जावंक पावलें जडायेचें पदकांचें वोजें, हंकारान भरून म्हळें हें सर मुजें, देखून जालें हें कोण तुका ससनाचें. हें कोण म्हळ्यार कितें? पाताळ वय मू. पाताळ म्हळ्यार कितें? पोंड वय मू. आतां रस्त्यार मस्त पोंड पडल्यात न्ही. तुज्या म्हणजे आमच्या जिविताच्या रस्त्यार कित्याक पोंड पडल्यात? यस वरी गोड्यार बसयल्ल्या वरी. आनी देवा अशें आयिल्ल्या उपरांत, जेजूस अशें आयिल्ल्या उपरांत तुमकां वयर बसूंक जाय की सकला बसूंक जाय? मोरी जेजूच्या उस्क्यार बसयल्ली, आनी एक कदल दोन बसयल्ली, ताच्या बोगल्यांक आनी एक सिंहासन दोन बसयल्ली. कितें बरयलां? आमी वाचता लुकास वंजला वचो 10 आनी वळू 40 आनी 2 घे ऐका. लूक चॅप्टर 10 वर्स 42. मोरी खंय बसयल्ली ऐका. पूण गरजेचे एक मात्र मोरयेन बरो वांटो विंचून काडला. ताचे पयलींची वळगी मार्ता सरबराय करनासली आनी ताचे पयलीं मोरी तिका मोरी नांवाची एक भयण आसली. ती कितें करनासली? आनी ही सोम्याच्या पांयासर सोम्याच्या काल पण म्हणा ये तूं देवाचो आयिल्ल्या उपरांत वयर बसूंक आशें नाय, गोड्यार बसूंक आशें नाय, सिंहासनाचेर बसूंक आशें नाय. दावीद रे कितें आशिल्लो? किर्तन 84 वर्स 10 कितें सांगता? उंबरार उबे रावंक पावल्यार मेळ्ळ्यार पुरो म्हणटा. लायक साम 84 वर्स 10. तुज्या आंगणान काडचो एक दीस दुसरे कडे काडच्या 1000 दिसां प्रा चड बरो. बरो. नसत्यांच्या तंबानी आतां एका नसत्या सांगाता, पत्क्या सांगाता, अधर्म्या सांगाता आसच्या बदलाक, कुटच्याला सांगाता आसच्या बदलाक, जुगारी केलच्या सांगाता आसच्या बदलाक, आनी काल संवसार भोंवच्या तांची इश्टां सांगाता आसच्या बदलाक, देवाक वळखनातलेल्या सगळें आसच्या बदलाक, म्हज्या देवाच्या घरांत, म्हज्या देवाच्या घरांत उंबरा कडे उबो रावचे. उंबरा कडेन न्ही भितर दारुवंत म्हणटा. उंबर म्हळ्यार कोत्ता तुका? दारुवंता कडेन उंबरा कडेन उबो रावचे. चड बरें. चड बरें. आनी हांगा मोरी खंय बसल्या? खंय बसल्या? आनी मोरी जेच्या पांयां तळा बसून ताका आयकोन आसा. न्ही गोड्यार आज संवसारांत हर एकलो शिकपी धरलो, ग्रेस्त धरलो, पदवेदार धरलो, हांव वळखता, हांव तिके 10 जाणांक म्हजी वळख आसा म्हणलो, गोड्यार बसून कुशी वता. ह्या फुडें आमी गोड्यार बसची ना. थंयच्यान वास मुखार. गोड्यांचेर आमी आनीक सवार करची ना. म्हळ्यार कितें? घोडो म्हळ्यार हांगा घोडो न्ही, असली घोडो न्ही, हंकार. हांव, म्हजें, म्हाका, म्हजी खुशी, म्हजें येवजन, म्हजी वाट, म्हजी चिंतना, वडो लायकल न्ही.
साबार जाणां मी पडले हांव मुजें अहंकारा वरवीं गर्वा वरवीं. ह्या फुडें आमी गोड्यार बसचे ना. आमच्याच हातांनी केल्ले वस्तूक आमचो देव म्हूण सांगची ना. साबार जाणां कोणाक मुखार दवरला? देवाक मुखार दवरला की आपणाच्यो वस्तू आपणाचे कितें साधन म्हणटा आमी ते मुखार दवरला. साधने तुमकां आसता विचार, तुमी कोणाक मुखार दवरला? तुमचें आस्त गी, तुमचें घर गी, तुमचें कितें वाहन गी, या तुमची गोरवां गी, या तुमचे बोकरे गी, तुमचें कितें तोट गी, तुमचे बिझनेस गी, तुमचो व्यापार गी. आमच्याच हातांनी केल्ले वस्तू आमचो देव म्हूण सांगची ना. म्हळ्यार आमी खंयच्याक चड वेळ करचेत म्हणलो अर्थ. दीस आनी रात मागण्याक जावन दी. तुमी भागी शुक्रार येता, शेनवार येतात भागी. ह्या घराय जावं पुरो सकाळीं दनपारां सांजेर तुमी मागण्यान करचे जावं पुरो भागी. पूण संवसारी लोक खंयच्यात मेतेर जावन आसा? कितें मुखार दवरन आसा? केदाळा उठ्ठा केदाळे न्हिदता. तांचो ब्रेकफास्ट केदाळा, तांचो दनपारचें जेवण केदाळा, सांजेचें जेवण केदाळा. कितें मुखार दवरून बसला? ऑफिस ऑफिस ऑफिस. ना तांकां वेळ. स्तुती करूंक वेळ ना, मागणी आयकूंक वेळ ना, आमिसाच्या बलिदानां भाग घेवंक तांकां वेळ ना. दिल्यार इल्लोसो कितलें मोटव्यान जाता तितलें. पूण पार्ट्या आनी कितलींय वरां बसतात. सांजेर इश्टां सांगाता बसल्यार कितलो वेळ म्हणून ना, बसल्यार मोद्यान रात या सकाळीं पंत्यार पर्यंत बसतात. आमच्या हातांनी केल्ल्यो खंयच्योच वस्तू या फुडें आमी आमचो देव म्हूण सांगची ना. आमचो देव म्हळ्यार कितें? हांवें सांगलां न्ही एकलो काल म्हण केत्तांनी करचो. केत्तांनी म्हळ्यार शिल्पी. तो कितें करता? एका फातराची एक मुर्ती करता. मुर्ती करता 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 ना तो काम करता. वय मू कितें करता? काम करता. केत्तांनी म्हळ्यार कितें? स्कल्पिंग म्हणटा आमी. वय मू केत्तांनी करता, काम करता. काम मुक्त जाल्या उपरांत तो कितें करता? काम करताना तो कितें म्हणटा? ಕೆತ್ತನೆ ಮಾಡುವವರೆಗೆ ನೀನು ನನ್ನ ಸೃಷ್ಟಿ, ಕೆತ್ತನೆ ಮುಗಿದ ನಂತರ ಪ್ರತಿಷ್ಠಾಪನೆಕನ್ನು ವೈರ್ ದೊರ್ತಾದ ಬೆಳೆ ನಾನು ನಿನ್ನ ಸೃಷ್ಟಿ ಮುಂಟಾಕಿ. समजले? ಕೆತ್ತನೆ ಮಾಡುವವರೆಗೆ ನೀನು ನನ್ನ ಸೃಷ್ಟಿ ತುಕ ಕಾಂತ ಇಲ್ಲ ಕೊನೆ. ಆಮೇಲೆ ಕೆತ್ತನೆ ಮುಗಿದ ನಂತರ ಪ್ರತಿಷ್ಠಾಪನೆಕನ್ನು ವೈರ್ ದೊರ್ತಾ ಬಳೆ ಆಮಿ ತದ ನಾನು ನಿನ್ನ ಸೃಷ್ಟಿ ಕೋಲೆ ಮುರ್ಕತ್ ಆ ಬಳೆ अर्थ. तुज्यो खंयच्योय त्यो जावन दी, डिग्र्यो जावन दी, तुज्यो पदव्यो जावन दी, अधिकार जावन दी, तुजी सिंहासनां जावन दी, जर तातूंत देवानी त्यो मुखार दवरताय तर आमी देवाच्या एकवटान ना. सकट कांयच न्ही, कितेंच न्ही, खाली मुखार कितें तशें करताय जाल्यार तुजे थंय अनाथांक दया लाभता. ते दाळा संपूर्ण तरान तूं समर्पीत जाल्ल्या वेळार अनाथांक दया लाभता. हांव तांचे अविश्वासीपण पयस करून आनी त्या दाळा कितले येदोळ पर्यंत तुजे अविश्वासपण आसलें जावं पुरो सबाळ काळ ह्या सबार वर्सांत जावं पुरो सबार वर्सांत तूं संवसार असो जावन आसलो. कोण आगोस्तिनी बरी, या मरी मागदलेना बरी. पूण ताजे सशें आयल्या उपरांत उतार कितें म्हणटा? तुजें अविश्वासपण हांव पयस करून पयस करतलो. तांकां बरी करतलो. ते अविश्वासपण हांव मनान दर्शना. तुजी खंयचीच पातकां हांव लेखाक दर्शना. बदला कितें जातली? हाजे पयलीं सांगलां न्ही आयझाया चॅप्टर 1:18 थांबडी जाल्ली तुजी पातकां धवी जातली, कापसा बरी धवी जातली, रक्त वर्णाची आसली ती हिमा बरी धवी जातली म्हणटा आयझाया चॅप्टर 1:18. ऐका येया उलोवन पळोवया म्हणटा सर्वेस्पर तुमची पातकां तांबडी आसल्यार ती हिमा बरी धवी जातली. म्हळ्यार ताजे सशें आयिल्ल्या उपरांत तुजे अविश्वास पण तो लेखाक धरिना. तुजे फाटल्यान जिवीत तो लेखाक धरिना. हाज्या पयलीं तुमी आयकलां न्ही 2 Corinthians chapter 5:17 कितें म्हणटा? क्रिस्त सवें तूं आसाय तर एक नवी रचन, नवी सृश्टी. तशें म्हळ्यार कोण एकलो क्रिस्त थंय जियेतात. क्रिस्त थंय जियेता जाल्यार म्हळ्यार क्रिस्त थंय तूं आयलाय, फाटीं आयलाय तर वेचीक पुता बरी आयलाय तर तो एक नवी रचना. पोरणे ते गेले, खंयच्याच लेखाक धरिना. तो गेलें आनी सगळे नवे जाला. तूं जाली एक नवी सृश्टी, नवी रचन, नवो मनीस. हांगाय तेंच सांगता
आता कितें वाचलें पाटी हांव तांचे अविश्वासीपण हा. पयस करून करू तांकां बरी करतलो. सगळ्या म्हज्या काळजान हांव तांचो मोग वळा करतलो. निंगी तो वेचीक पूत पाटी आयलो वय मू वेचीक पूत सगळे होगडावन पाटी आयलो. ताच्या बापायन कोणाचो चड मोग केलो घरा आसल्या पुताचो की या पाटी आयिल्ल्या पुताचो हांगा तेंच सांगता सरस्पर देव सगळ्या म्हज्या काळजान हांव ताजो मोग करतलो. त्या वेचीक पुताक कितें केलें मोचे घाले दोगलो घालो बोटा मुदी घाली मात्रणी हांव पुश्टी फाटको मारलो दाबाजो केलो संभ्रम केलो वा हा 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 हांव ताजो व्हरतो मोग करतलो म्हणटा. फावो कितें आनी आमी निसायकी पळोवंक गेल्या ताजे जावन पयस गेल्ले आमी पाटी आयिल्ल्या वेळार ताणें आमकां आरोन धरचें पटलून धरचें आमी फावो गी निसायकी न्ही पूण देव तितलो काकुलदार. हांव ताजो मोग करतलो कित्याक म्हजो राग तांचे वयलो पयस गेला. पाटी आयिल्ल्या वेळार राग गेलो. आतां पळया तुमी दोग जाण रागान झगडटात दोशें झगडटात की रागान झगडटात मारामारी करता वय मू पूण एकलो ना पाटी येवन म्हणटा चूक जाली बाबा बाबा माफ म्हण तो आनी एकलो राग करता की ताका माफ करता सुकला जेजो सुकला हांव खरेंच सुकला बोरे आदारूंक हांव सुकला सुकला जेजो सुकला हांव खरेंच सुकला बोरे आदारूंक हांव सुकला माफ कर म्हाका माफ कर माफ कर म्हाका माफ. 2 हप्त्या पयलें बाबा रिक्षान हांगा दिल्ली शिकोवन तुमी आयकल्लें मू ते रावच्या घरा भोंवतणी एकलो कोण गी क्रिस्तांव भाव येवन ताणें तांकां आनी हेरांकी मस्त लुकसाण केलें वय मू सुमार लुकसाण केली ताणें सगळ्यांक देखून आनी वचून लढाय केली न्ही बाबा रिक्षान कितें सांगलें आनी एक घडी तो गेलो त्या बाबाक वचून मेळ्ळो आनी ताणें सॉरी म्हळें वय मू तो आनी एकलो भाव सॉरी म्हणटाना रागार जालो की ताणें ते बरें एकामेकाक ताणें हात मेळोवन राजी जाले. त्या उपरांत ते एकामेका मेळटाना हांसो दिता ना रागानंतर रावल्यार लढाय जाली हे मारामारी जाली तुका हांव पळयता म्हाका तूं पळयतना आमी सोंडी दाखयता कशें आसता आमचे संबंद तशें न्ही. पूण कोणी एकलो फाटीं येता आपणाचें सूख वळखता ते धाडपळांगा देव कितें म्हणटा हांव ताजो मोग करतलो वय मू. त्याच प्रमाणे दोगां मदें असलें लढाय झगडें जाल्ल्या वेळार कोणी एकलो खालतो जाता आनी वचून ताजे कडेन बॉक्सांनी मागता तो आनी एक मनीस नरम जाता म्हळ्यार आनी की तो मोवाळ मायपास जाता आनी तांचो संबंद परत ते जोडून घेतात. पूण ताज्या वनी चड हांगा देव म्हणटा हांव ताजो मोग करतलो. आनी कित्याक म्हजो राग तांचो वयलो पयस गेला. गेलो राग केदो अनुसार एकामेका सूख वळखनातल्यार राग वळखल्यार पळया न्ही एकामेका सूख वळखल्या घडी मोग वळखना जाल्यार राग. हांगा पाटी आयिल्ल्याचो अर्थ कितें म्हणून तुमी आयकलें तो पाटी येवं हांव ताका आरोन धरतलो पटून धरतलो पाटी आयिल्ल्याचो अर्थ कितें ताजी बातकां तो वळखून पाटी आयिल्ल्याचो अर्थ कितें सूख वळखलो. आमी वस्तानी जोनच्या पयल्या पता वचून 1 वेळा 8 ते 10 एका आमच्या ते पाताक ना म्हणटा जाल्यार आमी फटकिरे मात्र न्ही आमच्या थंय 7 ना म्हणून जालें म्हणटा देवाचें उतर. ऐका 1 John chapter 1 verse 8 to 10 आमचे थंय पाताक ना म्हूण आमी म्हणू जाल्यार थोडे पुटी कितें जाता हांव सरको आसा तूं सरको नाय कारण दोगी उलोवण्या वरी वय मग तुज्या म्हणजे आमच्या उलोवण्या वरी तुवें केल्या सुकी वरी हांवें केल्या सुकी वरी लढाय झगडे या कितें म्हणटा संबंध तुटला वय मग दोगांय म्हणटात न्ही की दोनी हात नासतना ताळयो पेटून जाताय जायना न्ही ही दोनी पार्टीच्यांनी समजून घेवची. आमचे थंय पाताक ना म्हूण आमी म्हणू जाल्यार पाताक ना म्हणून आमी म्हणून जाल्यार आमकांच आमी फटयता तवळ आमचे थंय 7 ना म्हूण जालें पूण ऐका पूण आमची पातकां आमच्यो सुकी आमचें उणेपण आमचें अस्कत काय आमी वळखूं जाल्यार आमी देवा मुखार येवन वळखूं जाल्यार त्या सुंकाकारा बरी न्ही त्या पारिजेवा बरी पारिजेवान हांकां दाखयल हांव ताजे बरी न्ही हांव दांतलो 1 वांटो दिता हांव दान करता उपास करता म्हणाल वय पूण तो सुंकाकार अर्दें बडोवन म्हज्या पातक्याची त्या प्रमाणे जर तर आमी आमची पातकां वळखात जाल्यार विश्वासी आनी नितिवंत देव आमची पातकां बगसून आळे पळया न्ही वळखातना बक्षिता आमकां सर खोटेपणांतली नितळ करता. देवा म्हाका वळखाल्यार बक्षता लिपोवन धरलेल्या वेळार
देखून आम्ही ते कांतार केले हांव पातकी ओड पातकी काळो कांची येव सो महापात हांव पातकी ओड पातकी काळो कांची येव सो तळणेत सांपडून आशेक लाभदोन पाताक आदारलो ओडपात की देवातावन पयसरून पेल्यासो द्वेश करून देवातावन पयसरून पेल्यासो द्वेश करून कंतीन जियेवसो ओडपात की हांव पातकी ओडपात की काळो कांजी येवसो तुवें आमची पातकां वळखता जाल्यार मुखली वळ वासुदावी वळ आम्ही पाता करूंक ना म्हूण जाल्यार पूण आमी म्हणटा आमी पाता करूं ना ताणें सूख केली हांवें करूं ना ताणें सूख केली म्हण हांव जाल्यार आम्ही देवाकच फटकिरो करता आमी देवाकच पटकेरो करता आनी ताचे उतारी आमचे थंय ना जाता ते उतार आमी स्विकार करूंक ना म्हण जालें त्या वरवीं आमी पातकी जावन तुरता देवाचो संबंद होगडावनूच जी येता देखून आतां पाटी हेच्या पयल्या वाचपाक हांव इस्रायलाचेर दोवा बरी पडटलो पळय आनी पाटी आयिल्ल्या उपरांत कवले बदलावन पळया बाबा तूं देवास अशी पाटी आयलोय पळया न्ही त्या उपरांत हांव दोवा बरी पडटलो न्ही क्लाउड बस्ट न्ही शेर वडल पळय हांगा शिकोवन दितना सडन एक व्हडलो पावस आयलो वय मू बडा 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 आयलो दाडा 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 पडलो आनी गेलो वय मू तशें न्ही हांव इस्रायलाचेर दोवा बरी पडटलो दोव पडटाना तुका दुखता गी दोव पडलो पळयला तुमी दोव पडाचे दोवा मदें आमी चलात जाल्यार आमी कुद्रे मोग वचाचे कालचो कुद्रे मोग गेल्यार सकाळीं त्या दोवांत आमी वताना आमी दिसाना दोव पडलो आमकां कळना वय मू हांव दोवा बरी दोव म्हळ्यार मिस्ट म्हणटा आमी स्नो न्ही मिस्ट दोवा बरी हांव तांचेर पडटलो साळका भाशेन तो फुलतलो दोव पडटाना कितें पडोन पळय जाता की पडोंत आसता पडोंत आसतना पळया साळाक वय मू एकच पडी पळयता हांगा ते मोदे मुखार थंय तातूं आमच्या प्लास्टिकाच्या टब्बांनी आमी साळकां घाल्यांत साळाक म्हळ्यार समजता तुमकां लोटस तावरे वय तिथे जाल दळा कशी वयर येतात गुत्ताय आनी दोव पडल्यार बेगीन वयर येतात साळका बरी तो पुलतलो आनी ते साळाक पुल्ल्या वेळार आमी उदाके पळयना केदी पळयना ताजी पानां पळयता आमची दिश्ट कोणाचेर संपूर्ण साळकाचेरच साळाक नातल्या वेळार आमी खंय पळयता पळया तुमच्या गार्डनांत पोलां नातल्या वेळार तुमी कितें पळयतात चट्टी पळयतात माती पळयतात झाडां पळयतात सुकिल्ल्यो पानां पळयतात आनी किरलालें तोंड पळयतात वय मू पोलां आयिल्लीं जाल्यार चट्टी कोणी पळयता ते झाडां पळयता ते सुकी कोली कोणी पळयताय बंदून आसले तोंड कोणी पळयतात तुमची दिश्ट कोणाचेर संपूर्ण तरां फुलाचेर हांगा पळया न्ही तसलो एक संबंध देव आसा करून कशी व्हरता साळका बरी तो पुलतलो आनी लेबनोनाच्या देवदार रुखा बरी तो पाळां घेतलो हो संबंध एपडी जोडलय तर समी सवय हो संबंध देवदाराची फाळां कशी रोमोन वतात ती तुमकां आतां कळना तुमी JCBन ती थोडे रूख उखलतना पळयचे पयलींच्या रेतीर मंदिराच्या मुखारच आसलो एक व्हडलो रूख व्हडलो रूख आसलो दोगांनी अशें आमी हात धरल्यार तितलो म्हळ्यार मोठो आसलो आनी तो सुकुल्लो हांवें हाका तेंच्या टावन पंचायताक सांगून हांवें मागीर परमिशन काडून JCB अडयली JCB आयल्या सकाळीं कोणटा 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 चारय कुशीन कोणटा लोट्टा लोट्टा हालयता हालयता वट्टा वट्टा वंक येता ना सकाळच्यान कोंडून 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 चाराय कुशीन कोंडून कोंडून जाल्या 2-3 मुंडां बाय 2-3 मुणां गुत्तात एक मुंड म्हळ्यार 5 फीट एक 10 फीट 12 फीट गुंडी जाल्या रे वो रूख आला ना कित्याक तुमचो हालचो दांत आपल्या ठक्क करून काडटात सरको आसलो दांत काडूंक जाता कित्याक काडूंक जायना ताची पाळां दांताची पाळां तुमच्या दाडयेची पाळां सुत्यान मारल्यार तुमचो दांत आला ना हांगा वो रूख काडूंक आमकां सगळो दीस लागला त्या दीस तितलो गुंड पाळां रोमल्यांत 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 चाराय कुशीन माती खाण खाण ती पाळां वण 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 मागीर लोक रुखाले म्हणटा ते पाळां इल्ली सुटयल्या उपरांत मागीर वण आड घालो देवदाराचे रुखाची पाळां तशीं येतात खंय देखून तुजें आनी म्हजें जिवीत कोलोसेकारां पयल्या पत्रां वचून 2 वर्ड सो सांगता न्ही तुवें आनी हांवें ह्याच रितीन आमच्या सोम्या सवय अशीं पाळां रोंबल्या बरी रोंबाचें खंय ऐका कोलोसियन्स चॅप्टर 2 वर्स 6 and 7 क्रिस्ता जेजू तुम्ही सोमी म्हूण स्वीकार केला स्वीकार केला वय तर ताचे सोमे जियोंक फुडें सरा
तुमका शिकयल्या तुमका त्याप्रमाणे शिकयलेल्या प्रमाणे तुमचे जिणयेची पाळा हा एका दिसाची पाळा नाही. आणि तुमकां हाचे पयलीं एका शिकोवण्यान सांगलें न्ही की घरा आसतना गुलाबाच्या पांठ्या आमी लयतल्या दुसऱ्या दिसा वरतून उगवून पळयतल्या पाळा आयल्यात गी म्हणून. म्हाका आतां उडास आसा गुलाबाच्या फांट्या लयतल्या लावन दुसऱ्या दिसा वचून पाळा आयल्यात गी म्हणून काण पळयतल्या. हांगा कितें म्हणटा एका दिसाक न्ही तुमची पाळां तुमच्या जिणयेची पाळां जीणभर तुमची पाळां खंय रोंबाची ऐका तुमचे जिणयेची पाळा तुमच्या जिणयेची पाळां ताचेर रोंबोन दवरा. ताचेर म्हळ्यार जेजूचेर रोमून दवरा. तुमचे जीवित तुमचे जिवीत ताचेर बांधून हाडा. ताचेर बांदून हाडा. भावार्थान थीर रावा भावार्थान तीर रावा. आणि देवाक सदांच दिनवाशी जाया. देखून अशें रोंबाचे देखून देवदाराच्या रुखाची पाळां रोंबल्या बरी कितें जायचे आतां वास लेबनोनाच्या देवदार रुका बरी रुखा बरी तो पाळां घेतलो. तुझ्या थंय तो पाळां घेतलो. तुज्या जिवितान तो पाळां घेतलो. तुजें जिवीत ताचेर बांदून आसतलें. आनी नवे फांटे ताका फुटतले. नवे नवे पांटे येतले. पाळां जितली रोंबल्यांत हांवें आनीक पिक्चर मॅसेज पळयल्ली. दर्या तडीर आसले माड आड पडल्यात आनी त्या पत्रांनी बांदले काट थंय कोसलोन गेला. पूण एक रूख आसा दोनी पाळां आसात. ताची पाळां अशीं आसात की अशें आमी पळय आमच्या हाताची बोटां आसात तशींच आसात पाळां. आनी सीदा रोमन सीदा सकला गेल्यात रूख निट्ट आसा. आडी ना कांय ना निट्ट. हांव चिंत पडलो माड आड पडल्यात खाट हें पुरे कोसलोन गेला पूण हो रूख निट्ट आसा. पळयतना आमच्या लॉरी आसा बरी निट्ट घट्ट आनी कालें स्ट्रेट म्हणटा पळय कित्याक आडी कालें म्हणटा रुखाचें म्हणटात मुदेल म्हणटात. मुदेल दिसता मुदेल म्हाका कळना तुमकां ती गांठ दिसता मूळ ती दिसता पूण त्या गांठीतून गेल्लीं पाळां आसात पळय ती सीदा चारांय कुशीन रोंबल्यांत कितलीं रोंबल्यांत म्हणून कोणून दाखवना. आतां तुमकां समजा जे माड आड पडल्यात खाटी कोसलोन गेल्यात जाल्यार ही अशें पाळांक गेल्ली वो रूख आसा निट्ट उरला. कित्याक अर्थ रोंबल्यांत पाळां कांय कितल्यो आडी सकला वचून रोंबल्यांत आनी धन रावल्यांत. तुज्या आनी म्हजें आमचें जिवीत तशें आसूंक जाय म्हणटा. आनी नवे फांटे ताका आनी फुटतले. त्या दाळा पळय न्ही नवे फांटे चिगुरू म्हणटा आमी. नवे फांटे ताका फुटतले. ताका जैतून रुखाची पळय न्ही आतां पयलेंच्या आमच्या जिवितांत सोम्याक वळखोवच्या पयलें आमच्या जिवितांत फांटे आशिल्ले. आयिल्ल्या उपरांत फांटे फुटल्यात गी ना. उतार आयकोनचो पांटो गायन करचो पांटो मागणी करचो पांटो विनवणी करचो पांटो सेवा करचो पांटो वय मातृणी साक्ष दिवचो पांटो वय गी न्ही कितले पांटे फुल्ल्यात पळय. हे पांटे भाव भयणी न्हू. आतां उतार दिवचे देन एक पांटो गायन करचे एक देन एक पांटो संगीत केलचो एक पांटो विनवणी करचे एक पांटो हांगा सेवा करता तुमी तो पांटो भायर सेवा करता तो पांटो तुमी वाचतात देवाचे उतार ध्यान करता तो एक पांटो तुम्ही परत एक शिकवण ऐकतात हर एक दिसा तो एक पांटो. देखीन हे पांटे फुटल्यात गी मनिसाचे. हे पांटे फुटाचे जाल्यार तुजी पाळां रोंबल्यात गी मनिसाचे. कोणा थंय रोंबलाचे आतां म्हाका आनी एक गायन करचें जाल्यार आनी एक कंतार हांवें घडीचें जाल्यार म्हजी पाळां रोंबाचे. कोणा थंय रोंबाचे. म्हजी शिकवण हांवें दिचें जाल्यार कोणा थंय रोंबाचे. एक गायन हांवें करीचें जाल्यार कोणा थंय रोंबाचे. एक विनवणी सगळ्या मुखार उबे रावन करीत जाल्यार कोणा थंय रोंबाचे. म्हजी सेवा निस्वार्थान करीत जाल्यार म्हजी पाळां कोणा थंय रोंबाचे. हें गरजेचें. नवे पांटे फुटतले नवो हुरूप नवे काले म्हणटात तुजे थंय ते कितें म्हणटात उत्तेजन मात्रणी जिवाळ सुटसुटीत. हाजे पयलीं सांगलां न्ही गे मलाकी 3:20 वासराच्या खाणांत वारें लागल्यार कितें जाता तशें ऐका. मलाकी 3:20 पूण तुमकां म्हज्या नांवांची भिरांत धरतल्या. ताजे सशें आयल्या मात पावना ताजी भिरांत धर ताजे उतरां प्रमाणे ताजी योजना प्रमाणे तूं जियेताय वयतर नितीचो सूर्य उदेतलो आनी ताजी नीत ताजें सत ताजी रीत तूं पाळटाय वयतर नितीचो सूर्य उदेतलो आनी ताच्या किरणांनी त्या दळा ताज्या एकवटांत असलेल्या वरवीं त्या उजवाडांत तुवें असलेल्या वरवीं त्या किरणां वरवीं भलायकी आसतली. तुका दाळे भलायकी आसतली सुटसुटीत जावन आसतलोय तूं. आनी वासरां उडयो मारून गोट्यांतली भायर सरतात तशें तुमी उडयो मारतले. तुका हात लापतना सांगलें न्ही बायान म्हाका सुंकाट म्हणल्यार म्हाका राग ना मागीर तिका बिरमत तिका बेजार जालें. हांवें सांगलें बरें जालें बाये बरो दाखलो दिलोय म्हाका पळोवन तरी उठली सुकणां जावन दिता म्हळ्यार
घाल बी न्ही म्हाका पळोवन तरी उरलीं पुऱ्या सकडा सुंकाट जावं दिता म्हळ्यार हांगा पुऱ्या सुंगटांत घाल कोणी नाच सुकुरलीं पुऱ्या जिवीन जिवीन पिळक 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 गण उठचिंत दिसतात अर्थ हो वास्त्राक उडी मारलेल्या बरी गोट्यांतली भायर सरतात तशी भायर सरतात तशे तुम्ही उडी मारून भायर सरतल्या देखंत भुरगीं बाळां उडकी मारून चेडे चेडवां पेंकडां हालोवन व्हडां सगळीं हालोवन दोलोवन सोया ना सोया गिंबाळा उडकी मारून चेडे चेडवां पेंकडां हालोवन व्हडां सगळीं हालोवन दोलोवन नासोया नासोया नास रे बाबा नास नास रे बाबा नास नास रे बाबा नास नास रे बाबा नास गो बाये नास नास गो बाये नास नास गो बाये नास एका दाळा साथ वेचीक भूत पाठी आयल्या वेळार थंय बँड वाजप आसलें गी ना आनी एकलो तें आयकून भितर आयिल्लो गी ना नाच पळोवंक आयिल्लो गी ना बँड वाजप तांचें संगीत आयकून आयिल्लो गी ना भितर हें केदाळ साद लूक चॅप्टर 15:7 सांगता एका पातक्याच्या परतवणे ते सर्गीच्या राजांत आंजा सवे वर्तो संतोष जातालो म्हणटा देवाचे हांव तुमकां सांगता पश्चातापाची गरज नातलेल्या 99 नितिवंत प्रास पश्चाताप बघून जिनी बदलतल्या एक पातक्याचेर सर्गी चड संतोष जातालो एका पातक्याचे परतवणे ते सर्गी चड संतोष जातालो देखून असलो संतोष आनंद तुमचो जातलो आनी कितें जातलें पाटी वसायच्या पयलीं वचपा नवे फांटेप तुका फुटतले ताका जैतून रुखाची सोबाय आसतली जैतून रुखाची सोबाय हांवें सांगलां हाज्या पयलीं जैतून रूख म्हळ्यार उत्तम तुका ऑलिव्ह ट्री जैतून रुखाची पानां काय कितें जायनात सुकानात बर्न आसतात बर्न सगळो रूख फांटे दिसना तुमकां खाली पाचवी पानां किर्तन 120:8 वोळ 2 सांगता न्ही की तुजी कितें भुरगीं तुज्या मेजा भोंवतणी जैतुनाच्या फांट्या सारकी म्हणून पळय कशें पळय एक दाखलो कित्याक म्हणटा देवाच्या उतराक सरी जाल्लो दाखलो दितना तुका समजता देखून तुका हालीं उतार आयकोनचे मात्र वाचचे मात्र न्ही त्या उतराक सरी जाल्लो दाखलो आयका साम 128:2 तुझ्या हातांच्या वावराचे फळ तुका खावंक मेळटले सुख संतोष तूं भोगूंक पावतलो तुझ्या घरा भितर तुजी पतीन फळादीक दाखवली सारकी पोतीन एक दाखवलीक सरी केला पळया पोतीने कितें सुरू केला फांट्या पुरे दाखव दिवच्या बरी भुरग्यांक कोणाक सरी केला आयका मुखार तुझ्या मेजा भोंवती तुजी भुरगीं जैतुनाच्या फांट्या सारकी तूं देवाक बी येताय तुजी बायल देवाक बी येता तुजी भुरगीं देवाक बी येतात सगळें कुटाम तुमी देव भिरांतीन देवाच्या मोगान बावरतान जियेता जाल्यार असो एक परिस्थिती तुज्या कुटुंबांत तुझ्या मेजा भोंवती जेवणाच्या मेजा भोंवती तुजी भुरगीं जैतुनाच्या फांट्या सारकी हांगा 3 म्हयन्याक फावटी हांगा सेवा जाता न्ही आमी दनपारांक हांव तुमकां सांगता सगळो वावर सगळ्या नितळ जाल्ल्या उपरांत आमी सांगाता मेळोन मागणेकर जेवताना तुमकां हें उडासा घेजे सक्कोड सांगाता मेळोन आमी थंयसर जेवण करता आसतना जैतुनाच्या फांट्या सारकी म्हळ्यार तूं आतां फाटी वचून जैतुनाची तुका सोबाय आसतली आनी लेबनोनाचो परमळ आसतलो केदार परमळ सुगंध कसलो सुगंध आमी जायची न्ही कसलो सुगंध आमी जायची चिक न्ही खंय कोरीन घरां भरून सांपावल म्हणटा न्ही आमी जायचे कसलो सुगंध हाज्या पयलीं आयकलां तुमी तसलो सुगंध जायचे सुगंध कितें करता दुसऱ्यांक आकर्शीत करता दुर्गंध पयस करता कितें म्हणटात दुर्वासने म्हणटात तुमी लागीं येतात की पयस धांवतात बरोबर म्हण येता वय मू थोडे पटी आमचे लिनाबाई आमचे इतलें बरें करून तें रांदतना फोण घालतना बरोबर म्हण येतात ही आमच्या पळय स्टाफांतली थोडे पटी भायर येवन कन्ने परमळ घेतात समजाता हांगो कोलो परमळ खंय लेबान म्हळ्यार काय लोबान म्हळ्यार जाणां दुंप आनी आतांच्या दुंपाक परमळ ना पयलीं आमी केरळांतून हाडयताले दुंप गोंयांत रास पडोवन काडून घेताले आतां पोरं गोंयांतून आयिल्ले जाताले तो दुंप आसा गी फाद आसा गी हांवें सांगलें आतां खंय मेळना हांगा मंगळुरांत तो केरळा मात मेळचो लेबनान असो परमळ म्हळ्यार तो दुंप तुवें उज्यान घालीचें म्हणना दुंप असो भायर दवरल्यार पळय ताजो परमळ तसो आनी तुजें जिवीत सोम्याच्या एकवटांत आसतना तूं जाताय परमळ
आकाशीत जातात. कशें पळय फुलांक पळय मोहाचे मूस आकाशीत जातात. कळ्ळें तुमकां? तशें तूं सोम्यासो जाता तुजे थंय लोक हेर आकाशीत जाता. लेबनानाचो परमळ तुजो आनी कितें जातलें? मुझे सावळेक ती परतून वस्ती करतली. सावळेंत वस्ती करतली. सावळी हाजे पयलीं सांगलां न्ही की कितें 91 आनी वर्स 1 आनी 2 कितें म्हणटा? जो मनीस सरस प्रचार, जो मनीस परमोन्नत देवाच्या आश्रयांत रावता आणि सर पदवीधराचे सावळेंत वस्ती करता. देखून देवपिरांत म्हणल्यार तूं ताच्या सावळेंत. म्हणजे कंताराम जेजू तूं म्हजो गवळी, जेजू तूं म्हजी साळ, जेजू तूं म्हजो गवळी, जेजू तूं म्हजी साळ, अर्गा तुका होगळा तुका स्तुती तुका. पुरो सावळी ताच्या सावळेंत तुमी वस्ती करतल्यात. तो सर्वेस्पराक म्हणटा तू म्हजो आसरो. नाही पटी यायच्या पहिले वाचपाक. म्हजे सावळेक ती परतून वस्ती करतली. ती परतून गव्हाचे पीक काडटली. येदो प्रभू केल्यात तुमी, ताणेल्यात तुमी. खंयचे पसाल नातलें तुमकां, खंयच्या कामाचेर आशिर्वाद नातलो. मू हाज्या पयलीं तुमी आयकलां द्वितीय नियमांत 28 वर पुरो भरोन तुमची बरणी भरतली, तेलाची बरणी भरतली, गव्हाचें पीठ भरतलें सगळें. परतान तुमी गव्हाचें पीठ काडटल्यार म्हळ्यार अर्थ तुमच्या हर एका कामांत तुमी सफळ जातल्यात. एक जड लायलां त्या जडाचो फळ तुमी खातल्यात. रांदे केल्या त्या रांदेन तुमी फळ तुमी जोडटल्यात. हर एकांत गोवन तुमी कितें वाचलें? ती परतून गव्हाचे पीक काडटली. एके दाखवली बरी ती फुलतली. दाखवली बरी फुलतली. वास. लेबनोनाच्या दाकासोऱ्या बरी ती प्रसिद्ध जातली. पयलीं आमकां कोणी लेखतली गे सांगा. संवसारी म्हणून आतां लेखी ना, पूण म्हण न्ही सोम्यासो आयिल्ल्या प्रमाण आमी एकामेका लेखता गे ना, एकामेका प्रेज द लॉर्ड म्हणटा गे ना, बाय बाबा कशें आसा म्हणटा गे ना. ना गे तुमी आतां वसा भायर वसा ते लेखता ते तुका. कोण सोम्याक वळखाल्यान ते सोम्याच्या एक कोणांत आसा ते देवबिरांत जी येतात भक्तीन जी येतात ती मात एकामेका वळखातात. लेबनानाच्या दाकासोऱ्या बरी तुमी प्रसिद्ध जातल्यात. एफ्राईमाक मुर्ती कडे आनी कसलो संबंध? देवाची खरी वळख जाल्या पर्यंत खंयच्याय मुर्ती सवय आमकां संबंध ना, खंयच्याय रचने सवय आमकां संबंध ना. हें कुठं आसलो देवाचो जो आसा तसो हांव म्हणल्यार देवाचो खरो संबंध तुका लाभला तर खंयच्याच रचने सवय देवाक दिवचो स्थान मान संबंध तुवें दिवनूच. रचना म्हणटा समजा सूर्य रचना वय की न्ही, चंद्र, रूख झाडां, फुलां फळां, मनीस वय मो ह्या फळां रचने सवय म्हळ्यार खंयच्या मुर्त्या सवय संबंध ना. हांवूच ताचे मागणे आयकता आनी ताका राखता. पळय न्ही आमकां कितलें वाट उक्ती जालें. सीधा मिडिएटर आसाय मदें जेजू लागीं उलोवंक कोणी मध्यस्थ आसाय. जेजू तामचो मध्यस्थ बापा मदें आनी आमचे मदें वय मू. हांव एका 5व्या सरू रुखा सारको, म्हजे वरवीं तूं सुफळ जातलो. म्हजे वरवीं तूं सुफळ जातली. कोणी सुफळ जावंक ना जाल्यार म्हजी सुफळ जिणी म्हणली एक हें आसा, शिकोन आसा ऐका. म्हजे वरवीं तुमी सुफळ जाता. म्हजे वेल्यान तुमी कांयच करूंक जायना. तर जॉन 15:5 म्हजे वेल्यान तुमी कांयच करूंक शकनात म्हणटा जेजू. जॉन 15:5 वय हांव दाखवाल तुमी फांटे. जो कोण म्हजे थंय रावता आनी जाचे थंय हांव रावता तो यथेस्ट फळ दिता. कित्याक म्हजे विणे तुमी कांयच करूंक शकनात. देखून म्हजे वरवीं तुमी सुफळ जातल्यात. आनी जो कोण शाणो आसा देखून पळय आतां समजालें आता शाणो आसा म्हळ्यार येदो पर्यंत तुमी देवाचें उतर आयकलें तर समजालें तर ते स्विकार केलें तर तुमी शाणे म्हळ्यार आमकां वय देवाच्या एकवटांत आसल्यार आमी सुफळ जाता वय मू. ताचे धांवून आयल्यार आमची पातकां बोगसातात. मात न्ही कोणाक आमचें जिवीत सोरी केलां त्या देवदार रुखाक सोरी केलां, ताच्या पाळांक सरी केलां, त्या जैतुनाच्या रुखाक सरी केलां, त्या कितें म्हणटात परमळीत लेबनानाच्या परमळाक सरी केलां. पळय आनी गे आमी हर एका रितीन सुफळ जातलें आमचें जिवीत. देखून ती हें जिवीत आमी जोडलें तर भाव भयणीनो मात्र आयच्या शुभ वर्तमानांत आमी आयकता वय म्हत्वाचो शुभ वर्तमान वचपत 10:20 त्या दाळ मात्र ह्या संवसाराक आमी चिटका नासतना आशय नासतना खंडीत जावन आमी असल्या दुस्मानांत जावन वायटांत जावन हांवें सांगलें न्ही गी आतां तुमकां समजत जाल्यार सर्पा म्हळ्यार विशकारी कितें म्हणटा जीव दाळयता म्हळ्यार मनशा सरी केला तसले मनीस आसात वीक वंगचे मनीस. आतां आयका
येवच्यो आसात त्यो दगदण्यो दोगदोन्यो आमी सोम्याच्या एकवटान खंयच्यो दोगदोन्यो आयिल्ल्या रे आमकां त्यो कितें म्हणटात ते फेस करूंक जातात. सोमी म्हजो गवळी हाजे पयलें सांगलां न्ही दावेद्रा कितें म्हणटा, देव म्हजो आसरो, देव म्हजें बळ, कश्ट आकांता वेळार म्हाका आदार दिवंक. देखून ताजे एकवटांत आसा जाल्यार तो जाता तुजो आसरो, तो जाता तुजें बळ. त्या दाळाक कितल्यो दोगदोनी येवच्यो आसात, येनात न्ही, आसात, येतात. ऐका आतां कसले पळय दोगदोनी येतात, ऐका पळया. हांव तुमकां वागटा मदे बोकरे कशे धाडटा. आयकलें न्ही, वागताचो स्वभाव कितें, संहार. बोकरे कशे आसता, सादे बळे वय मू. हांव तुमकां बोकऱ्यां बरी धाडटा, वागटां बरी धाडटा म्हणून. देखून वागाट जायनाकात. देखून सर्पा बरी चतूर. पूण तुमी अशें धाडटा देखून सर्पा बरी चतूर. काल एक हांवें ल्हानसो विडियो पळयलो. एक सरप हाजे तळ्यान तावन वयर येता आनी एकलो तडयेर रावन पांयान हें करता, चिल्लिता, परतून उदकांत पडटा, परतून धांवून येता, परतून नाका मारूंक येता, वो पांयान चिल्लिता. म्हळ्यार तुमकां कळाजें सरप कितलो चातूर म्हणून. सर्पा बरी चातूर केला पुरो तक्षण अलर्ट जाता तो. जाणा तुमी, इल्लो आवाज जाला पुरो सरप ताचे सगळे आंगत ताका काण्णान खंय, सर्पाक काण्णान, जीवदाळे काण्णान म्हणटा, गुत्ताय तुमकां. सगळें आंगत ताचें काण खंय. हर एका जीवदाळेक सगळें आंगत परसेप्शन, हियरींग ताजें परसेप्शन ताजें. देखून सर्पा बरी चातूर आनी पारव्या बरी सादे बोळे जाय. पारव्या बरी सादे बोळे. आतां पारव्या तुमी पळयतात वय मू, सादे बळे वय किनी. हें कोवडे जावन पारवे जावन पळयल्यात किनी, सादे बळे एकदम. तुमी हातान धरल्यार बरें करून ते बसतात, बरें करून तुमी ताका पोशयत, या कितें म्हणटात, किळयेत तांचे समेत, सादे बळे. मनशा लागीं 17 येंचला. देखून व्हडलो आयकलें तुमी, नश्ट्यांतावन, अधर्म्यांतावन, पातक्यांतावन, ह्या संवसाराक लाभ दिल्यांतावन पयस रावा. देखून 17 येंचला. देखून हांवें तुमकां सांगलें सोम्याच्या एकवटांत रावा. सुकोणी परतन संवसाराक वचनाकात, इश्टां सांगात भोवंक वचनाकात. आज सकाळीं जालां घडीत खंय घेतावन धारवाड गीत बेळगांवांतावन येतले ते 9 जाण. हातूं फोर्स म्हळ्यार हातूं व्हेकलांत हांगा खंय धर्मस्थळा लागीं पावताना मुखल्यान येवच्या लॉरयेक तांणी हें जावन मुखामुखी जावन ऑन द स्पॉट 7 जाण मेल्यात आनी 2 जाण आस्पत्रेन वळवळून आसात. देखून येवच्यो आसात त्यो कल कितें म्हणून आमकां कळीत ना. देखून ह्या संवसाराक वचनाकात भाव, इश्ट म्हणून भोवंक वचनाकात, रातीचे केन्नाय भायर वचनाकात, नाका रातीचें पयन करूंक वचनाकात. सकाळीं गेलो या सांजे आयलो घरा म्हणल्यार बरी दीस जातना उठता न्हय, दीस बुडच्या पयलें घरा पाटी आनी तुज्या कुटुंबादारा सांगात राव. आनी आपयलां ताणें आपयलां म्हण केदिंगस भायर वचनाकात. आनी एक घडीत घडलां काल बेंगलोरांत. पुतान आनी बापायन पुताच्या बायलेच्या आवयक आनी बापायक आपयलें राजस्थानाक. आयिल्ले आपणान कितें तांचें उलोवणें जालें. बापायन आनी पुतान ह्या पुताच्या बायलेक जिशी मारलें, ह्या बायलेच्या बापायक जिशी मारलें. आवयक जिशी मारतना ती धांवली, सुकोन धांवली, तिका मार जावन सिरियस आसा. आतां मुखार तुमकां आयकूंक मेळटलें. संवसारांत एकदम तुमी एकदम शाणे आसा जे, देखून तो शाणो आसा तो हें उतार आयकून दी. देखून तुमचो संबंद देवा कडेन, देवाक वळखल्या भुरग्यां कडेन तुमचो स्वभावूय तसो आसूंक जाय. एक ल्हानशें उतार पुरो बायल्या मनशा लागीं ते ताका राग आडयता आनी कितें बॉम्बे जाल्लें ते ट्रेनान तुमकां कळीत आसा. जिवत गेलो. कोणी हारामी आसात, कोणी रागीश आसात, तांचो स्वभाव तो हारामी स्वभाव तुजो आनी म्हजो आमचो. हाजे पयलीं तुमी आयकलां सोम्याच्या सेवकान झगडाळो जायना. देखून मुखार आयका, वेळ पावना. मनशा लागीं 17 येंचला. मनशा लागीं 17 येंचला. कित्याक ते तुमकां निती सभा अधीन करतले. देखून वाटेनेच्या वागा म्हाका येवन कागा म्हणून कोणाय की तुमी बेश्टेच चिडाय नाकात. म्हाका आतांय उडास आसा. आमी हांगा सेमिनारी शिकतना आमकां सदांय सकाळीं वचाचे कॉलेजीक पाठयेचे, परतून जेवीचे आनी धांवाचे. तशें दामास कटेकलो लांब केस पुरे हें जाल्ले, कितें म्हणटात केस पुरे गेटे जाल्ले आनी पुरे काले आसलो, आनी एक पुटलीक आनी पिसो दाळ वयर सकले येतलो. आमी ताका पातोर उडयताले. हे दीस कालें केलें वताय, कोणेंगे उडयलो पातोर, हांव ताच्या कुशीन म्हाकाच घाली कोडटाने तो पिसो. पूण पातोर उडयताले आमी व्हडले पिशे. कित्याक ते तुमकां निती सभा अधीन करतले. निती सभा अधीन करतले आनी आपल्या सिनागोगांनी तुमकां जेरबंद मारतले, जेरबंदांनी मारयतले. म्हजे पासत तुमकां राया आनी अधिपती. देखून आमी क्रिस्ताचे पाटलावदार म्हणटा कंडी जावन तुका आनी म्हाका आमकां दुस्मान आसात. कोण व्हडलो दुस्मान? देवसार. आतां हांव फाल्यां चरित्रेक परवा आयतार चरित्रेक गोंयांत सुमार 4-5 जाणांक थंय येवंक आसलें. ऑर्लांडो सांगता.
हां पुन्हा काल ताणें म्हाका मेसेज घाली हां ताजी आवय निसरण पडली ताजें हें जालां तिका फ्रॅक्चर जालें आसता पांय आतां तांकां येवंक जायना देखून रावाचें पडलें काम कोणाचें हें सबार तुमकां सबारान रेत्रेक येवंक जाय पूण येवंक तुमकां अडकळ्ळी हाडटात कोणी सडन येतात तुमकां येवंक सोडिनात देखून सबार रितीन सोम्याच्या एकवटांत रावंक तुमकां जायते सोडचे नात आनी म्हजे पासत तुमकां राय आनी अधिपती मुखार जडतेक रावयतले पूण तांकां आनी हेर जातींच्यांकी तुमी साक्षी जातल्या एवढं सांगला न्ही गे आसिरिया या पुढे आमचेर अधिकार आमच्या हातांक आमी आमचे देव म्हणून अर्थव तुमी सोम्याच्या हातांत पडलेल्या वेळार सक्कड येतले तुमची तणकी करतले तुमची जडती करतले अधिपती मुखार तुमकां व्हरतले पूण हांगा कितें सांगलां भियोवचें न्हय कित्याक पूण तांकां आनी हेर जातींच्यांकी तुमी साक्षी जातल्या तुमी साक्षी जातल्यात तुमची जडती जावच्या वेळार कशें आनी कितें उलोवचें म्हूण कशें उलयचें कितें उलयचें म्हणून चिंता करिनाकात कितें उलोवचें म्हूण ते घडये देखून नोट्स करून दवरनाकात म्हाका कोणी येयल्यार कितें करीचें म्हणून आतां SIR आयला न्ही त्या आयल्यार काल उलयचें म्हणनाका तुमी नोट्स करिनाकात आतां ते आपशंत आनी किसली जातले हें परत तांचे मदें मदें परतून पुराय कितें मस्त हें घुसपट गोंदळ जावनूच आसा मागीर आतां काल सुप्रीम कोर्टान हें दिलां खंय ऑर्डर दिलां खंय आनी तुजें आधार कार्डूय तें प्रूफ म्हूण काडून घेया तुमचे वॉटर ID पयलींची प्रूफ म्हूण काडून घेया तुमचें कितें पॅन कार्ड आसल्यार तेंय प्रूफ म्हूण काडून घेया म्हूण काल सुप्रीम कोर्टान ऑर्डर दिलां खंय देखून आमी बेस्टेन्स कालबुल जाता त्या वेळार कितें उलयचें कितें करचें तसो पवित्र आत्मा तुमकां कळयतलो कितें उलोवचें म्हूण ते घडये तुमकां कळीत जातलें कित्याक उलयतले ते तुमी न्हय लूक चॅप्टर 12 वर्स 12 वास लूक चॅप्टर 12 वर्स 2 त्या घडयेत कितें उलयचें पवित्र आत्मा तुमच्या मार्फत उलयतलो म्हणटा आयका लूक 12 वर्स 12 तुमी कितें म्हणा जाय ते घडये त्या घडये पवित्र आत्मा तुमकां शिकयतलो पवित्र आत्माच तुमकां शिकयतलो तो तुजो मजतदार म्हणून सांगला वय मू जिने सांगाती म्हणून सांगलां ना हेल्पर म्हणून सांगलां ना एडवोकेट म्हणून सांगलां ना तुजे खातीर तो वाद विवाद करतलो म्हणून सांगलां ना एडवोकेट म्हळ्यार वकील न्ही एडवोकेट वकील म्हळ्यार डिग्री बसून तो ऑफिसान बसलो एडवोकेट म्हळ्यार तुजे खातीर कोर्टींत वाद विवाद करतलो फरक आसा वकिलाक आनी एडवोकेटाक पवित्र आत्मा तुजो म्हजो एडवोकेट पॅराक्लीट म्हणटा आमी इंग्लिशान मजतदार देखून पाटी येवन मुखार वास कित्याक उलयतले ते तुमी न्हय बगर तुमच्या बापाचो प्रेरक आत्मोस तुमचे उदेशी उलयतलो भाव भावा पूण पळयान दुस्मान भायर आसचे नात घरा भितरच आसतले म्हणटा देवाचे उतार भाव भावाक आनी बापूय आपल्या भुरग्यांक जिवेशी मारच्या धर्म दितलो आवय बापयत पळयान भाव भावाक धर्म दितलो हाजे पयल्यान तुमकां UPची एक गडीत सांगलां घरा मागणें चलता एक भाव जेजूक वळखल्या उपरांत आनीक भावान येवन ह्या भावाक वय ताका अरेस्ट करयला भाव भावाक आवय दुयेक बापय भुरग्यांक कितें करून दितलो जिवेशी मारच्याक धर्म दितलो आमी मस्त रावलो वय एका मॅथ्यू चॅप्टर 10 वर्स 34-35 एका मॅथ्यू 10:34-35 त्याच वस्वरान मुखार हांव संवसारार समाधान हाडूंक आयला देखून चिंती नाकात भाव भयणीनो जेजून सांगलां वेगळो आसार जातात जेजूक वळखल्ल्यांक आनी वळखनातल्या मदें वेगळो आसार जाता तें कुटुंबांतच जाता पयलेंच आतां सांगूंक जायतें आसा आदामक आनी एक तक्रार जालो की ना कांय नाका आनी आबेलाक तक्रार जालो की ना सुरू तांकां जाला खंय आमच्या मदें जायना गे जाता जावंकूच आसा जेजूनच म्हण आतां आयका हांव संवसारार समाधान हाडूंक आयला म्हूण चिंती नाकात समाधान न्हय बगर तालवार हाडूंक आयला तालवार हाडून आयला म्हणटा जेजू पुताक आपल्या बापायचेर पळया जेजून सांगला पुताक आपल्या बापायचेर दुवेक आपल्या आवयचेर सुनेक आपल्या मायेचेर विरोध करूंक म्हूण हांव आयला लूक चॅप्टर 12 वर्स 52-53 एका लूक 12 वर्स 52-53 लोकांच्या वांजेलांत 12 वर्ड 52-53 या फुडा एकच कुटुंबांत 5 जाणां मध्ये अशे वांटे जातले 5 जाण आसल्यार तांचे मध्ये वांटे जातले
तेग दोघांचे ते दोघा विरोध असतले आणि दोघ तेगांचे दोघ तेगा विरोध जातले आड रावतले बापूय पुताचे बापय पुताचेर आणि पूत बापायचे पूत बापायचेर आड रावतलो आवय धुवेचे आवय दुवेचेर आणि धू आवयचे तू आवयचेर माय सुनेचे माय सुनेचेर आणि सून मायचे सून मायचेर आड रावतली देखून तयार राहा पण संबंध तो उरता की सोम्या सोम्या असलो वो संबंध उरता या संबंधान तेर राहा देखून आता पाठीवर मुखार वासनी माने आणि तुम्ही मुझे पाठ लावदार देखून समेस्त तुमचो द्वेष करतले करून देते करूंक सोडा मॅथ्यू चॅप्टर 5 वर्स 11-12 कितें म्हणटा तुम्ही कोणी तुमचो द्वेष करता जाल्यार तुम्ही भाग्य म्हणटा ऐका मुझे पासून तुमका अपमान सोसूंक दगदणी बघूंक आणि सर तराचे घडपाकन तुमच्या विशयान घडपाक करता जाल्यार तुमचेर आड तुमच्या विशयान आड उलयता जाल्यार ते आयकूंक मेळत तुमचे जाल्यार खबरो करता जाल्यार ते आयकूंक तुमकां मेळत जाल्यार तुम्ही कितली भागी कित्याक संतोष आणि संतोष पावा उल्हास पावा कित्याक सर्ग राजान यथेष्ट प्रतिफळ तुमका तयार आसा देखून सोम्याच्या एकवटांत रावल्यार मात पावना भाव भयणीनो सर्पा बरी चतुर रावंक जाय कोवड्या बरी सादेबळे जावन रावंक जाय सोम्याच्या एकवटांत आमचो भावट बसोवपाची विश्वास ताचेर दवरून जिवंक जाय भिवची गरज ना तो तुका लागीं सादला तूं ताका लागीं सादला जाल्यार तोच तुका राखतलो आनी सांबाळटलो तुज्या हर एका गरजान तो पावतलो देखून ह्या भावार्थान तूं जिवंक देव तुका म्हाका आमकां करपा दिवं दी म्हणून आमी मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. स्वीकार कर सोमिया है वो जे तुझ्या सुखाचे दोळे पडो विचा पडले करतो ते तुझ्या मोगाचे दैविक फुलांचे तुझ्या सैविचे वरवी मोजा दैविक फुलांचे तुझ्या सैविचे वरवी मोजा सांगे पावना म्हाका पूर्णविकार करनाका स्वीकार कर सोमिया जे तुझ्या सुखाचे धुळी पडो वेच्या पयली करतो ते तुझ्या मोगाचे. मुझ्या भावानो आणि भयण्यानो मुझ्यान तुमचे बलिदान सरपदवेदार देव बापा मन ततसलंच सामून तुम्ही मागात तुमच्या हाताचे बलिदान आपल्या मनाकडे महिमेक आमच्या निकेतोच्या बेचाळ्या सर्गीच्या मोगळा बापा एका काळार तुझ्या तोंड आमी पयस सरिल्ल्या पूण तुजे उतार आयकून तुका वळखून तुजे सचायिल्ले आमकां सदांच तुज्या एकवटान तूं दवर आनी सदांच विश्वासीपणान तुजी सेवा करूंक तूं आमकां करपा दी हे मागणें करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवी सर्वेस पो तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो आमची काळज उभारुया सर्वेस सर्वेस पोराक आमच्या देवाक दिन वासूया सर्वेस परा पवित्र बापा सर्पद्वारान ससनाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्वांत जेजू क्रिस्ताच्या मोगाच्या पुतावर आमी तुका देन वासूंक फावो हो कायदो नेतेसो आनी आमच्या फायद्यासो त्या तुज्या अनंत शब्दावरून तुवें सगळें रचलाय पातकांतले आमकां सोडोवच्याक आमचो तारो करून तुवें ताका पाठयलोय पवित्र आत्म्यावर ओंकार म्हणजे उदाहरण ताणें कोट घेतल्यान तो मौन हेसालो आमच्या खातीर कुसर आपले हात विसरून ताणें कश्ट मरान सोंसलें मोरणाचें झैत व्हरून पुन्हा जिवंतपण उगड्या पें केलें अशें ताणें तुजी कुशी पडली आनी पवित्र वर्ज तुका झडून घेतली देखून देवदूतान समज भक्तां सांगाती तुजे महिमेचें कीर्तन एका स्थळ्यान आमी गायता. सर्वेस पतो सर्गाने संसार भरला तुझ्या वैभवा तुझ्या वैभवा सर्गे तुका जय सर्गे तुका
स्वराचे नावे येतात आता. जय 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 हो सर्गी तुका जय, हो सर्गी तुका जय, हो सर्गी तुका जय. बापा खरंच तुम पवित्र तू सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या त्या पवित्रात म्या धाडून इंदिनी पवित्र कर म्हणून आम्ही मागता. जाऊन दिदी आमकां आमच्या समेन जुगसाची कूड आणि रगत आपल्यास कुशेन कष्ट मनात सोसूंक वेच्या आधी ताणें उडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्याशी सांग दिलो आणि म्हळें हो तुमी समेस घेयात आणि खायात ही म्हजी कोड तुमचे पासत ती समर्पणची. तेच बरी जेवण जात असताना काल्स घेतले तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्याशी सांग दिली आणि म्हणून तुमी समेस घेयात आणि अंतल्यान पियात म्हणजे रक्ताची काल्स नव्यान ससनी कराराचें रगत पातकाच्या बक्षांनी मेळच्या तुमचे पासत आणि समेज मनशां पासत ते वारवतले हें तुमी म्हज्या उगडासा करात. भावार्थास गोट परगटूया जेजू मेरो, जेजू जीवन जाला, जेजू नव्या येतलो. बापा जेच्या मोठना आसून ताचे पुनर्जीवन पण आमी भक्ती पिन उडास करता जिवीत सोंडे सडवची कास तुका आमी समर्पिता हांव तुजे मुखार येवंक तुजी सेवा करून ते आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता जेजूची कुड्यान कसवतले आमी समेस्त तांकां पवित्रात्म्यावर एकठांय कर म्हणून आमी नम्रतान मागता. सरस्पराके प्रितीमेच्या विस्तारलेले तुजे पयस बेस म्हणजे देव पर जेसो तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता सुमे सोडून ना वळखल्या बावाट त्या सोय आमचो बावट गट कर तीर कर त्याचे कोडन आमी जी शंकर त्याचं उसवाडन आमी सला शंकर त्याचं दैविक प्रिती मोगांत सदांच आमी वाडा शंकर. पुनर्जीवनपण असं बरंच धरून कोण मेल्यान त्या सर आमच्या भाव भयणीचे तूं काकळूत का तांकां तुजे इश्ट खातीर मेल्या समेस्तांक तुजें ते परस जळीत मुखामळ पळोवंक तूं फावो कर आमा समेस्तांची दया कर म्हणून आमी मागता हांव कमरे देवाचे मे संगती बघन धर्मतान सर काळीन तुका मानवल्यान सगळ्या भक्तां बराबर ससण्याच्या सुखान तूं आमकांय वांटो दे तांच्या संगता तुजी माय मंगावंक तूं आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगता त्या जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सरपद वेदाळ बाप सर्वंदनानी वैभव तोका सासनाच्या सासना आमच्या सुम्या सोडूनच्या आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें तें प्रार्थना आमी धैर्य घेवन म्हणया आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमच्या सुखलेल्या बक्षिता तशेंच आमची पातकां बगोस आनी आमकां तूं ताळणेन पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतले तूं आमकां सरस्परा सर वायटांतले विघ्नांतले आनवरांतले अवघडांतले सैतांच्या पासांतले दुस्माच्या हातांतले नांतर मरणांतले स ताच्या कोटेपणांतली वडण्यांतली ताळण्यांतली पातकांतली संवसारीक रेस्काच्या आशयांतली मारेकार कसे पिड्याशिड्यांतले सर ताच्या काळोखांतले सर तिच्या आपायांतले सदांच तुमकां निवार देखून ह्या जिवितांत सवस काय दादोस काय संपूर्ण काय सोसणी काय कुशाल काय तशें लानवी काय तुमकां दी सर्गींचे भाग आनी आमच्या सोडून राजू क्रिस्ताचे आनी बरोवशान तेलांक आमकां तुजो उदारका कोळतेन सर पातकांतले तूं सुटे आनी सर आकांतांतले सदांच तुमकां वाटाय समी जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्म तांबळे तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती हांव तुमकां दिता आमच्या पथकांचेर न्ही पूण तुजे पयस बावर्ताचेर आनी आमच्या बावर्ताचेर तुजे देश घाल तुजे खुशे परमतिका आनी आमकां शांती दिने कोटान सांबाळ तूं जे तयारास वर्सले त्या ससनाच्या ससनाक सुम्याची शांती सदांकाल तुमचे सुमे आसूं एकामेका शांती दिया शांती तुमकां. देवाचे शिळे संसाराचे पाप काढतले आमची काकूत कर. देवाचे शिळे संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शिळे संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुजे कुड्यान रगत आमी सेवंक येता ती आमच्या जट्टी आनी क्यास साडीन जावन पूण तुज्या काकुलतेन आमच्या आत्म्यांक तशेंच कुडीक बल्याक वकात तेंचा पळय जेजू देवाची ती शेळी संसाराचे नामासरूंचे पाप काडटा ती शेळीच्या जेवणाक आपयलेली आमी सर्व सुभागी सुम्या तुमी म्हाका फावना क्रिस्ताची कूड आनी रगत आमकां आमच्या ससण्याच्या जिविताक सांबाळूं. तुझ्या काळजात स्वागत करता तुझ्या येड्या राखोड गावता ये लगे म्हणून लाले माता ये तू सोम्या परता ये तुझ्या काळजात
स्वागत करता तुझ्या येण्या राखून रावता येवेकी येमो लाले मागता येतो सोम्या परता तुझे घरी येऊन पावला काळजात रोगान राहुला तुझे घरी येऊन पावला काळजात रोगान राहुला रासो कर्या वेळा निवास तुझ्या घरा निवास तुझ्या घरा मी तुझ्या काळजा स्वागत करता तुझ्या येण्या राखून रावता येवेकी येमो लाले मागता येतो सोम्या परता हे तुझ्या काळजा स्वागत करता तुझ्या येण्या राखून रावता येवेकी येमो लाले मागता येतो सोम्या परता प्रार्थूया. बापा खरेंच वर्त संतोष आज आमकां ह्या संवसारांत शिंपडलेल्या आमकां तुज्या उतराद्वारी तुजी खरी वळख दिवन तुज्या पुत्र जेजू क्रिस्ताच्या नांवान तुवें एकवटायलाय हांगासर आनी तुजो आमचो आसरो आनी आदार आशिर्वाद जावन तुवें आमकां आमचें जिवीत जोडून दिलाय. ह्या फुडें केदी कस तुज्या तावन आमी पयस सारन अशें सदांच विश्वासीपणान तुजी सेवा करूंक आनी आमच्या भावार्थान थीर रावंक तूं आमकां वाट दाखय. हे मागणी आमी करता त्याच तुज्या पुता जेजूचे नवे. सर्वेस्प तुमचे सव्वे आसो तुमचे सव्वे आसो सर्वात वेदा देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा आमचे सर्वांचेर आमी सेंकवेच्या त्या जेवणाचेर जेवण तयार केल्या भाव भयण्यांचेर त्या जेवणा खातीर उदारपण दाखयल्या दानीचेर सेवा करतल्या सर सेवकांचेर विनवणी करतल्या भाव भयण्यांचेर तशेंच हांगा येवन जेजूक वळखल्या क्रिस्ताची म्हणल्यार सर्वांचेर देव आपलो आशिर्वाद घालो. वचून येयात क्रिस्ताच्या शांती समाधानान तुमकां धाडटा. देवाचे वळखा